ಮಂಗಲಂ. ಪಾದಾಚಾರ್ಯ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ ನಮಿಸಿ ವ್ಯಾಸನ್ನ ಹಯಗ್ರೀವನ್ನ, ವ್ಯಾಸನ್ನ ಹಯಗ್ರೀವನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ಹರಿ ಶ್ರೀಶನ್ನ, ಶ್ಯಾಮ ವಾಸುದೇವ ವೆಂಕಟೇಶನ್ನ, ಅಮರ ವಂದ್ಯ ಮಧ್ವಾಚಾರ್ಯನ್ನ, ನಮ್ಮ ಪರ್ತಗಾಳಿಯತಿ ಕುಲ ಪೂಜ್ಯನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ನಾರಾಯಣ ವಾಸುದೇವನ್ನ, ವರಜೀವೋತ್ತಮ ಅಸಮಮತಿಧಾರ್ಯನ್ನ, ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಶ್ರೀಯೋಗಿವರ್ಯನ್ನ, ಗುರು ಅಣುಜೀವೋತ್ತಮ ಕಲ್ಪತರುವನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ರಾಮ ದಿಗ್ವಿಜಯ ರಾಮಚಂದ್ರನ್ನ, ನಮಿಸಿ ರಘುಚಂದ್ರ ವ್ಯಾಸತೀರ್ಥನ್ನ, ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ಲಕ್ಷ್ಮೀಕಾಂತನ್ನ, ರಮಾಕಾಂತ ಸದಯ ಶ್ರೀಕಾಂತನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ತ್ಯಾಗಿ ಭೂವಿಜಯ ರಾಮಚಂದ್ರನ್ನ, ಯೋಗಿ ರಮಾನಾಥ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾಥನ್ನ, ಬೇಗನೆ ಸೇವಿಸಿ ನಂದತೀರ್ಥನ್ನ, ನಿಗಮಾಗಮ ಚತುರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ಪದುಮನಾಭ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತನ್ನ, ಸದಾ ನರಹರಿತೀರ್ಥ ಕಮಲಾನಾಥನ್ನ, ಶ್ರೀ ದ್ವಾರಕನಾಥ ತೀರ್ಥನ್ನ, ಶ್ರೀ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ತೀರ್ಥನ್ನ, ವಂದಿಸಿ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಭಕ್ತ ಪೋಷನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ಸಜ್ಜನರ ಕಮಲ ಸನ್ನಿವಾಸನ್ನ, ಶ್ರೀ ಜೀವೋತ್ತಮ ಮಠದಲ್ಲಿ ಪೂಜ್ಯನ್ನ, ಅಜಪಿತ ಹರಿ ಬೋಧ ವಿಠಲನ್ನ, ಭಜಿಸಿ ವಿದ್ಯಾಧೀಶಯತಿ ಸಂಸೇವ್ಯನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ, ನಮಿಸಿ ವ್ಯಾಸನ್ನಾಯ ಗ್ರೀವನ್ನ, ರಾಮನ್ನ ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ, ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ, ವೀರ ವಿಠಲನ್ನ. ರಾಮ ರಾಮ ಗೋವಿಂದ.
बोलो श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की, बोलो श्रीमद विद्याधीश स्वामी सद्गुरु महाराज की जय। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीतायाः पतये नमः। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूतमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। गुरुर्नारायणो व्यासः गुरुर्जीवोत्तमो मध्वः गुरुर्विद्याधिराजो मे विद्याधीशो गुरुर्मम. मी 3 दिवस दाखवून सुंदरकांडाचे चिंतन करतासाठी एक 2-3 प्रश्न कालचे मणकेची आयलेले ते एक प्रश्न आम्ही पळोवन घेवन मुखार सुया. कन म्हणल्यार आम्ही काल पळयलेले ते तारतम्याचे एक पिरामिड लक्ष्मीनारायण वैर आसा ती तांगेले म्हणान तूं ब्रह्मवायू ताजे नंतर सरस्वती आनी भारती देवी म्हणून ही भारती देवीला काम कने म्हणून निमगे भारती देवी म्हळ्यार कोण म्हणून सांगून ही भारती देवी म्हणून सांगल्यार आमी मंगलम रामविठ्ठला तंत्वे सांगता ती सरस्वती भारती गौरीक म्हणून सांगून घेवन अशी ही भारती देवी म्हणून सांगल्यार मुख्य म्हळ्यार ब्रह्माक सरस्वती बायल तशीच हो वायूक भारती बायल आसता म्हळ्यार तीची मुखारी सरस्वती जाता. कशी हांगा ब्रह्माल बायल सरस्वती की तशी वायूल बायल भारती हांणी दोग जाण नेक्स्ट पदवीक वता ती म्हळ्यार हांणी दोग जाण हो वायू आशिल्लो ब्रह्म जाता ही भारती देवी आशिल्ली सरस्वती जाता मुखारी. हांगा तोग्गू तशीची रुद्र आनी पार्वती आशिल्ली तांणी दोग जाण वैरी शेष आनी वारुणी देवी जावन वतात. म्हळ्यार एक तांगेले एक कल्प साधना ते एक कल्पांत तांणी एक साधने करता ती ताजे नंतर तांणी नेक्स्ट पदवीक वता ती अशी हंक मात्र अशें आनी दुसरे खंयचे जिवीक असले एक स्टेप बाय स्टेप अपग्रेड ना. आतां खंयचे एक मनुष्य हांव साधने कोरून मुखार एक दिवस इंद्र जावन वता अशें सकट लक्ष जायना. मनुष्य मात्र जीव काही आसा ती तांगेले कक्षे भितरी आसता ती केवल हंक मात्र रुद्राक आनी तागेले बायल पार्वतीक तांकां मात्र एक शेष आनी वारुणी देवी दत्ता ती तशीच वायू आनी भारती देवी कोण आसा ती तांकां मात्र ब्रह्म आनी सरस्वती दोचे तसले एक आसता. ती कशेंच पळोवचें म्हणून सांगल्यार सरस्वती देवीक आमी कशी चित्रांत आनी पळयतात की तशीच भारती देवी आसता ती अभिमानी देवते आस आमी ती वाघभिमानी सरस्वतीला कन कार्य आस ते सक्कड कार्य भारती करता ते जावन विशेष जावन तिका आमगेले नरमंडलाचे अभिमानी म्हणून सांगतात. आमगेले संपूर्ण नरमंडलाक भारती देवी अभिमानी जावन आस अशें म्हणून सांगता ती. तशीच एक्चुअली मिंचू म्हळ्यार लायटनिंगाचे म्हणून सांगून घेवन लायटनिंग न्हयशी इलेक्ट्रिकाची कणपुणी आसता आमगेले बॉडी भितर सकड गोतस तुमकां करंट पास जाता म्हणून सांगून घेवन सकड इलेक्ट्रीक करंट ताजे अभिमानी जावन म्हळ्यार नरमंडलाचो अभिमानी जावन भारती देवी आस. ही एक प्रश्न आशिल्ले. आनीक ही भारती देवीक वय ही महाभारता वेळार द्रौपदी जावन जन्मा येता ती द्रौपदी भितर विशेष म्हणून सांगल्यार 5 दुसऱ्यो देवील वय आवेश आसता. म्हळ्यार द्रौपदी म्हळ्यार एक स्त्री देह एक जाल्यार तिगे लोट्टूची भारती देवी मेन जावन आसता. तिगे लोट्टू यमाल पत्नी जावन आशिल्ली श्यामला म्हळ्यार युधिष्ठीर यमाल अवतारू तागेले बायल श्यामला तिक वय एक रुपान द्रौपदी भितर आवेश आस. अर्जुनाल बायल जावन आशिल्ली शची देवी ती शची देवी वयी द्रौपदी भितर एक रुपांत आस. तशीच अश्विनी देवतेळे बायल जावन आशिल्ली उषा ती वयी तिगेले वय एक रुपांतू द्रौपदी भितर आवेश आसता. भारती देवी अंतू आस ते सोणू ईश्वराल बायल जावन आशिल्ली पार्वती तिगेले वय एक रुपांतू द्रौपदी देवी भितर आवेश आस. जाल्यार थंय एक कंचकी एक शापा निमित्त तिका ते जन्मांतू बमणालोट्टू अश्ना म्हणून सांगून घेवन एक शाप मेळ्ळो आसता. तशें जावन भारती देवीक पार्वती देवीक द्रौपदी देहा भितर असल्यार सुताई तिका कंचे ते समजावन ईश्वर बम्मूण जावन मेळना. आनी व्हरलेले देवीक सक्कड ತಂಗೆಲೆ ನಿಯತ ಪತಿ ಕೋಣಸ್ ತನ್ನೀಚಿ ಪತಿ ಜಾವನ್ ಮೆಳ್तात. म्हळ्यार महाभारता काणींतू कशें जाता म्हळ्यार एक वर्स एकले लोट्टू म्हूण सांगून घेवन आदेश दिवन आसता नारदू ताजे प्रकार तांणी चोलन आसता. ती युधिष्ठीर 1 वर्स द्रौपदी लोट रसका नेक्स्ट वर्स भीम द्रौपदी लोट रपका अश म्हूण केदाना युधिष्ठीर द्रौपदी लोट्टू रप्तकी तेदाना श्यामलादेवीले आवेश चड आसता. दुसरे देवी सकड सौम्य रुपांत म्हळ्यार थंयची तांगेले कन आवेश आसता ते उण जावन आसता. तांणी सकड निद्दो नाशिल्ले म्हणके आसता ती.
भीमा लोट्टू द्रौपदी केदान असत की तेदाना भारती देवी थई मुख्य जावन असता दुसरे देवीक सकड त्यांनी निद्दोन आशिल्ली मणकेची असता ती तशीच वरलेली सकड अशी तांगेली एक वर्साचे एक आमी हांगा पर्याय करता ती तशी तांके एक पर्याय असता जाल्यार महाभारत युद्धा नंतर ही द्रौपदी देवी भितर आशिल्ले दुसरे देवील सकड आवेश वचून सोडता महाभारत युद्ध जल नंतर केवल भीम आणि द्रौपदी मात्र ಒಟ್ಟು असता ती म्हळ्यार भीमा वायू आणि भारती देवी त्यांनी मात्र ಒಟ್ಟು असता ती द्रौपदी भीमा लोट्टूची संपूर्ण जाऊन आणि 33 वर्ष आळविके करतात त्यांनी महाभारत युद्ध नंतर तर युद्धानंतर भीमा लोट्टूची द्रौपदी देवी रपता दुसरी पत्नी असतात हजवटू युधिष्ठिराक तागेले एक दुसरी पत्नी देवकी म्हणून सांगून घेऊन ती एकली पत्नी असता देवकी लोट्टू तो जीवन करता अर्जुना सुभद्रा लोट्टू दुसरी पत्नी लोट्टू तो चोळून घेऊन असता जाल्यार ही द्रौपदी देवी संपूर्ण जावन भीमा लोट्टूची असता म्हणून महाभारतांत काणी येता हे एक अन्य एक प्रश्न आणि 2 प्रश्न निमगेलेले हे हनुमंताक आमी काल पळयले आमी हनुमंतू म्हळ्यार मुख्य प्राण म्हणून चिक्के कन्फ्युजन असं म्हणून दिसता हनुमंतू आमी केदानवे हनुमंताल चित्र पळोवन घेवन मुख्य प्राणू म्हणून पांय पडटा ती समज जाल्यार एक आमी अर्थ करून घेवका म्हळ्यार नारायणाल कशी रामू कृष्णू वेदव्यासू अशी दुसरो अवतार आसकी तशीची वायूले अवतार हनुमंत भीमा आणि मध्वाचारी अशी हनुम भीम मध्व वायूले अवतार वायूक अन्यक नाव मुख्य प्राणू म्हणून सांगून घेवन आमी सामान्य पांय पडताना हनुमंताल प्रतिमे पळोवन घेवन मुख्य प्राणू म्हणून पांय पडटा ती चुकीना जाल्यार कशी आमी रामाल प्रतिमे पळोवन नारायण म्हणून आमकां उडगास येता की तशीच मुख्य हनुमंताल प्रतिमे पळोवन घेवन मुख्य प्राणल अवतार हो अशें म्हणून आमी उडगास दवरून घेवका जाल्यार तो मुख्य प्राणू कोण हांगा 8 आमकां दिग्देवते आसा ती पूर्वाक इंद्रस आग्नेय दिक्कांतू अग्नियस दक्षिण दिक्काक यम अशी सकड हांनी अभिमानी देवते जावन आसा ती वायू दिक्काक एकलो वायू म्हणून सांगून घेवन आसा तो वायू कोण म्हणून सांगल्यार तो वायू अन्यकलो प्रवाह वायू म्हणून सांगून घेवन चिक्के कन्फ्युजिंग आसा तशें जावन हांव क्लॅरिटी दिता आसा तो प्रवाह वायू म्हणून सांगल्यार तो चिक्के तोग्गू कक्षेंत येता लगलगी 13ने 13th की 14th कक्षेंतू प्रवाह वायू येता तो दुसरो तो तागेले नावे वायू म्हणूची तोवे पळोवचेक मुख्य प्राण वायू कशी आसा की तशी आसता पळोवचेक जाल्यार तितली शक्ती ताका आसना खंय पुणी आमी पुराणांतू दुसरो काणींतू वायू आयलो तागेले निमित्त हे जायनी कार्य म्हणून खंय पुणी आयकून आसल्यार आमी हे कोण वायू जावन आशिल्लो प्रवाह वायू म्हणून कोण सांगता ती तागेले थंय प्रसंग येता तसो म्हणून मनान दवरून घेवका मुख्य प्राण वायूले हत्तान जायना आशिल्लें काम कंचेना तागेले पशी तोग्गू सक्कड देवते वय तागेले वैर अशी बरी लक्ष्मी नारायण हे एक आमगेले एक थंब रूल म्हणटात नवे तसले एक आमी दवरून घेवन मनान दवरून घेवन मुखार सुका अन्य मम्मान निमगेले प्रश्न हे भीमा आनी हनुमंत सेम म्हळ्यार परमात्माले हागेले मुख्य प्राणाले अवतार म्हणून सांगता आसतना भीमाक हनुमंताक आनी मध्वाक तितलेच शक्ती तितलेच ज्ञान सक्कड आसता दुसरो देवतेंक जन्म घेवन केदान येवन आसता ती तेदाना चिक्केच तांकां ज्ञानांतू शक्तींतू ह्रास जाता ह्रास म्हळ्यार चिक्के तांगेले शक्ती उण जाता चिक्के तागेले ज्ञान उण जाता अर्जुन जावन येवन आसता अर्जुन म्हळ्यार इंद्राल अवतार जावन येवन आसतना वय ताका एक पटी ते डावट येता युद्ध करता आसतना हांव युद्ध करकावे इतले जाणां मारून काडकावे कृष्णा म्हाका कन म्हूण कळतना नवे कन करचें म्हूण सांगून घेवन एक क्षणाक ताका एक अज्ञान येता ते एक क्षणा मात्र देवतेंक सकड आयले जाता एक क्षणाक मात्र अज्ञान येता आमकां सकड एक क्षणा मात्र ज्ञान येवचें साध्य आसा तशी एक डिफरन्स अशी अर्जुनाक एक क्षणा मात्र एक अज्ञान येता एक थोडे वेळ मात्र ते अज्ञान कृष्णान उपदेश दिले की भगवद्गीते उपदेश दिले की ते अज्ञान वता जाल्यार वायूक खंयचे अवतारा रूपांतू येवन आसतना वय ताका कसले एक शक्ती ह्रास जायना खंय तो मूल रूपान ताका कितली शक्ती आसा की सक्कड ब्रह्मांडाक वय तो सांगता सक्कड ब्रह्मांडाक तो हातान दवरून घेवन खेळोच तितली शक्ती आस मुख्य प्राण वायूक संपूर्ण म्हळ्यार चतुर्मुख ब्रह्माक कितली शक्ती की तोच सृश्टी करता नवे ब्रह्मांडाक ब्रह्मांडा अधिपती म्हणून सांगल्यार चतुर्मुख ब्रह्म ताका कितली शक्ती आसा की तितलेच शक्ती वायूक वेस मुख्य प्राण वायूक तो सक्कड संपूर्ण ब्रह्मांडाक हातान दवरून घेवन तितली शक्ती म्हाकास म्हणून सांगून घेवन महाभारतांत मागीर ते वाक्य येता तितली शक्ती मुख्य प्राणाक वेस हनुमंताक वेस भीमाक वेस मध्वाचार्याक वेस इतलेच शक्ती आसा तशें जावन तांणी अवतार रूपांत येवन आसतना दाखोवन दिनात जाल्यार कितले की पेटी दाखोवन दिनात म्हळ्यार ते कलियुगाक कितले दाखोवका की तितले मात्र शक्ती दाखयतात द्वापर युगान कितले शक्ती दाखोवका की तितले मात्र हांगा एक प्रश्न येयलेले भीमाल आनी
हनुमंताला एक समागम जाता महाभारतांत टायमारी तेदाना कन जाता हो सौगंधिका पुष्प वचून घेऊन हडका म्हणून भीम वत असताना हिमालया वैरी तेदाना एक मंकाड निद्दोन असता थंय तो वचून घेऊन मंकाड निद्दला नवे हंगा मक दंटू काचिके वाट सोडी म्हणून निमगिता भीमू तेदाना मक्क जायना बा मक कुडवना तुची मग तेकाड घाली म्हणून सांगता तुगेल बाल पुणी साईड करी ते म्हाका आड जायला बाल दंटून वच्चा जायना हाव म्हणून भीम सांगताना तू कोण तुक बारी शक्ती आस म्हणून सांगता मिगेल बाल तूच सायडा काण दवरी म्हणताना भीम उक्कोळचो प्रयत्न करता ताका जायना मागीर तू कोण म्हणताना तो सांगता हांव हनुमंतू अशें म्हणून मागीर तांगेले एक समागम जाता हे भीमाक आनी हनुमंताक तितलेच शक्ती आशिल्ली जाल्यार हे एक प्रसंग कलेक जेवका आशिल्ले म्हणून सांगून घेवन तितलें ज्ञान आशिल्लें जाल्यार दोग जाणांक कळनावे मिगेलेच रूप म्हणून गोतनावे म्हणून एक अन्यक भीमाक कलेक शक्ती ना आशिल्ले हनुमंताल बाल उक्कोळ तितले शक्ती ना आशिल्ले म्हणून प्रश्न अरे आमी प्रश्न आमकां सुमार पाटी आमकां कन प्रश्न निमगो का म्हणवे गोत्तसना अशी कोणे पूण निमगिले तदाना आमगेले मनान ती एक डाऊट आसता ते क्लॅरिफाय जाता तशें जावन प्रश्न आमी निमगीत आसका गोत्त आशिल्ले आमगे कोणे पूण गोत्त ना आशिल्ले गोत्त आशिल्ले जनाले वचून निमगेले कोणे क्लॅरिटी दितली ती हे प्रश्नेक कन म्हणल्यार आनी दोग जाण नाटक करता आसात आमी तवेळी पळयले सीतेले आमी कशी नाटक पळयली की तशीची राम परशुरामाल युद्धा टायमार अशीची हानी नाटक करता ती राम आनी परशुराम वेदव्यास आनी कृष्ण तांकां गोतस दोगांय देवाले अवतार म्हणून सांगून घेवन जाल्यार वय एक विडंबन करता ती दोग जाण वय प्रमदत सुधिया मोहक द्वेष भाजा म्हणून सांगता ती तांकां तागेले एक हनुमंताक कितले शक्ती की भीमाक तितले शक्ती आसा जाल्यार वय एक नाटक करता अयो उक्कोळचो दत्ताना म्हाका म्हणून सांगून घेवन तेदाना हनुमंत तितली शक्ती आसा म्हण तुवा आमगेल बाल उक्कोळचो जायनावे म्हूण तेदाना थंय आशिल्ले ऋषी मुनी कोण सकड आसात वयर दखून पळयता आसात देवते सकड कारण कितलायक एक विडंबना सांगेले म्हणून एक प्रमदता म्हळ्यार तांकां खुशी जाता प्रमदत सुधियाम मोहक द्वेष भाजाम द्वेष करचो तसले दैत्य सकड आसा ती तांणी मागीर वयर दखून पळयता आसा ती हनुमाक आनी भीमाक पळयता आसतना हनुमान आशिल्ली तितली शक्ती भीमाक ना पळय म्हूण सांगून घेवन तांकां एक दिसता तशी तांणी मुखारी तांकां एक तसले एक मोहन जाता वो भीमाक तितली शक्ती ना हनुमंताल तितली शक्ती भीमाक ना तूं भिवका म्हूण ना म्हणून दुर्योधनाक सांगिल्लें म्हणकेच तांणी सकड एक तांगेले एक मनाक एक मोहन जाता ते मोहन येवचे खातीर हांणी सकड अशें नाटक करता ती राम परशुराम युद्धाल वेळार वे अशीच जाता राम आनी परशुराम येद्रा येवन म्हाका मिगेल तूं शिवधनुस भंग केलें नवे मिगेलगी एक विष्णूल एक धनुष आसा ते भंग ते तूं उक्कोळून ताजे वयर बाण हुडून म्हाका दाखय ते तूं केल्ले री हांव तुका विष्णू म्हूण नमगून घेता हांव तुका विष्णू म्हूण ओपून घेता म्हणून परशुराम सांगता तेदाना राम जायत म्हणून मिगेल प्रतापत पळय म्हणून सांगून घेवन तागेले विष्णूले धनुष ते शारंग धनुश ते धरून घेवन ताजे वयर एक बाण घालता बाण घालून पळय मिगेल राम बाण व्यर्थ जावचे खंय सोडचे म्हणून सांगता आसतना तो सांगता म्हाका तपोमय लोक आसा मिगेल भितरी ते लोक सकट नाश जाल्यार म्हाका कने अड्डिना ते सोडी म्हणून परशुराम सांगता ते तपोमय लोक म्हणून सांगले म्हळ्यार हाजान कन दिसता म्हाका म्हणून सांगल्यार परशुरामाल पशी रामाक चड शक्ती आसा तितलो परशुरामाक शक्ती ना रामोची एक व्हड अवतारू अशें म्हूण आमगेल्या मना येता आमकां एक मोहन करचे खातीरच देवान अशें खेळोचें नाटक हे गोत्त आशिल्ले जाणाक हे आमगेले दोग जाणां नाटक कित्याक म्हळ्यार परशुरामाक कितली शक्ती आसा की रामाक पळय तितलेच शक्ती आसा ते भोवशा आमी फुडपटी पळयलेले आसा अतुला म्हणून सांगून घेवन एक दैत्य परशुरामाल पोट्टा भितरी ते टायमारी बैसून आसता तर ते अतुल नामक दैत्याक मारण काडचे खातीर हांणी हें नाटक करून आसता ती रामा आनी परशुराम तो अतुल नामक दैत्याक बाण सोडलेले तेदाना तो लोकव्यापी जावन आसता तशें जावन परशुराम सांगता मिगेल तपोमय लोक आसा ते नाश करी म्हणून निमगिताना अतुल कोण तपस करून लोकभरीत जावन आसता ताका नाश करी म्हणून परशुराम सांगता राम ताचे प्रकार ताका बाण सोडून ताजे लोक नाश करता म्हळ्यार अतुल राक्षस मोरून वता मागीर हे वाल्मिकी रामायणांत येवची काणी परशुराम आनी राम एक जातात म्हणून सांगल्यार दोग जाण वय मर्ज जावन वचून घेवन तो वपास भायर येतात म्हळ्यार तांणी एकच तांणी म्हणून दाखोवचे खातीर देवान असले एक लिला करून दाखयलेले असले एक विडंब सकड केलेले तेदाना ज्ञान म्हळ्यार कोणाक हे सकड कळचें ना ते मोमेंटाक म्हणजे चिके मोहन चिके मोहक जाता ती परशुराम दुसरो राम दुसरो म्हणून सांगून घेवन जाल्यार कोणाक गोत्त आसा तांणी परशुरामाल आनी रामाल एक नाटक हे ताजे प्रकार तांणी चलता आसा ती अशें म्हूण करतात तशीच भीम आनी हनुमंतालय असले एक नाटक आशिल्लें हे सकड आमकां
आमचे सकड मध्वाचार्यानं तात्पर्य निर्णय भितर मी पयर देखून उलयत आसात त्या विशयी हे सुंदरकांडांत वयी संपूर्ण महाभारताक रामायणाक वयी मध्वाचार्यानं एक निर्णय बरोवन दवरला. निर्णय म्हणून सांगल्यार खंय खंय आमकां डावट आसा. सीते विशयी आमी पळयले. सीतेक केलेक ताणें रामान अशी सोंड सोडले, अग्निपरीक्षा केलेक केल्ले, लास्टाक सीतेक सोंड सोडले कसलेक असल सकड आमकां प्रश्न आहे ना. परशुरामाला आनी रामाले हंतू केलेक हे एक डिस्टर्बन्स जाल्ले. भीमाक हनुमंताला बाल उकोळची तितली शक्ती नाशिल्ली. कितले की प्रश्न आसा, हजार प्रश्न आसा आमकां महाभारतांत तूं योचन केलेली, रामायणांत तशीची. ते प्रश्नाक सकट समर्पक जावन उत्तर दिवं का म्हणून खातीरची मध्वाचार्याला अवतार आयलेले भुमी भितरी. ते सकट प्रश्नाक उत्तर दिवन मध्वाचार्यान आमकां एक चिकेच ज्ञान येवच म्हणके कोरून दिल्लेलो आसा, अनुग्रह केलेलो आसा. जावन आमकां आमगेल्या मठांत वयी प्रथम गुरू म्हणून सांगल्यार आमकां मध्वाचार्यूची. मध्वाचार्य परंपरेंतू आयलेले निमित्त आमी सकड माध्वची जावन आसता ती आमकां ताकाची कालवे आमी पळयले. आमी खंयचें एक कार्य शूर करता आसतना संकल्प करतना श्रीमन मध्वाचार्याणाम हृत्कमला मध्य निवासी अशी संका भारतीय रमण मुख्य प्राणांतर्गत लक्ष्मीनारायण प्रेरणे अशीच पूज करता. प्रति एक कार्य करता आसतना वायूल ಮೂಲಕच मुख्य प्राणाल ಮೂಲಕची मध्वाचार्याल ಮೂಲಕच आमी कोरका अशें म्हणून आमकां दाखोवन दिलेलें आसा. तशें जावन आमकां आमी तवळी श्लोक सांगतना सांगले गुरुर्नारायणो व्यासः गुरुर्जीवोत्तमो मध्वः म्हणून सांगून घेवन परमात्मो पुरुषोत्तम म्हणून सांगले रे. सक्कड श्रेष्ठ भगवद्गीते 15 अध्यायान सांगता तो 2 टायप पुरुष आसा ती, एक क्षर पुरुष आनी अक्षर पुरुष म्हणून सांगून घेवन. क्षर पुरुष म्हणून सांगले रे जीवी, दुसरो जीवी सक्कड. अक्षर म्हणून सांगले रे लक्ष्मी नांव अक्षरा म्हणून सांगून घेवन तिगेलें नांव. ती केदानवे क्षर जालें म्हणल्यार तिगेले देह नाश जायना. तिगेलें नांव अक्षरा म्हणून सांगलें. आनी मरलेले जीव सक्कड क्षर. द्वामिमो पुरुषो लोके क्षरश्चाक्षर एव च क्षरः सर्वाणि भूतानि कूटस्थोक्षर उच्यते उत्तमः पुरुषस्तु अन्यः परमात्मा इत्युदाहृतः म्हणून सांगता. हांगेल दोग जाणां पाशी एक उत्तम पुरुष आसा. कोण तो म्हणून सांगल्यार तो हावची म्हणून कृष्ण सांगून घेता. पुरुषोत्तम म्हणून सांगल्यार हावची पुरुषोत्तम मास चलतशे, अधिक मास न्हय, पुरुषोत्तम मास हे चलतशे. पुरुषोत्तम म्हणून सांगल्यार परमात्मुची. ते पुरुषोत्तम परमात्मू जाल्यार तागेले सीते आनी लक्ष्मीनारायणाक एक सेपरेट जावन दवरले रे. हांगा नेक्स्ट कक्षांत येवचे ब्रह्मवायूत आनी जीवोत्तम जाता ती. तशें जावन आमी जीवोत्तम आमगेल्या मठा नांव जीवोत्तम परतगाळी मठ म्हणून सांगून घेवन आमी गुरुर्नारायणो व्यासः गुरुर्जीवोत्तमो मध्वः म्हणून सांगल्यार आमकां आदि गुरू म्हणून सांगल्यार मध्वाचार्यूची. आमकां आदि जावन मध्वाचार्याक गुरू म्हणून सांगल्यार वेदव्यास. तशें जावन आमची वेदव्यासाक मध्वाचार्याक पांय पडूं सक्कड गुरू परंपरेक वय आत्ताच स्वाम्याक वय आमी पांय पडूं हें करता ती. तशें मध्वाचार्यान एक पळया मागीर टायम आसल्यार तेवे सांगता ब्रह्मा आमी प्रति एक जीवी भितर बैसून घेवन श्वास करचो तसले शक्ती दिवची ताणेची हनुमंतानाची. आनी हनुमंतान मुख्य प्राणान लास्टाक मोक्ष दिवका म्हणून सांगल्यार बी प्रति एक जीवीक ब्रह्माल उपदेशा नंतरच मोक्ष खंयचे आसो ते ब्रह्माल उपदेशा नंतरच मोक्ष. तसले एक आमकां सकड शास्त्राचें एक ज्ञान शिकोवन दिलेले मध्वाचार्याले आमकां आमगेले आदिगुरू तो. आमी प्रति दिवस प्रति क्षण आमी मध्वाचार्याक उडगास करून घेता आसका म्हणून सांगताची एक पद आयकून घेवन मुखार सो. ಆರು ಮೂರೆರಡೊಂದು ಸಾವಿರ ಮೂರೆರಡು ಶತಶ್ವಾಸ ಜಪಗಳ ಮೂರು ವಿಧ ಜೀವರೊಳಗಬ್ಜ ಕಲ್ಪ ಪರ್ಯಂತ ತಾರಚಿಸಿ ಸಾತ್ವರಿಗೆ ಸುಖ ಸಂಸಾರ ಮಿಶ್ರ ಅಧಮರಿಗೆ ಅಧಮ ಜನಗರಿಗೆ ಅಪಾರ ದುಃಖಗಳೀವ ಗುರುಪವಮಾನ ಸಲಹೆಮ್ಮ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬವ ತೊಲಗಿಸಿ ಬಿಂಬದೊಳಗೆ ಹರಿಯ ಬಿಂಬ ಪೊಳೆವಂತೆ ಮಾಡೋ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ. ಸಾವಿರ 500 ಅಪ್ರತಿಮ
ಹಂಸಮಂತರ 21,500 ಅಪ್ರತಿಮ ಹಂಸಮಂತರ ತಪ್ಪದೆ ದಿನ ದಿನ ಒಪ್ಪುವಂದದಿ ಜಪಿಸಿ ತಪ್ಪದೆ ದಿನ ದಿನ ಒಪ್ಪುವಂದದಿ ಜಪಿಸಿ ತಪ್ಪಿಸಿ ಭವವ ಸಮೀಪದ ಜೀವನಿಗೆ ಅಪ್ಪನಂದದಿ ಪುಣ್ಯ ಬಪ್ಪಂತೆ ಕರುಣಿಸು ಕಪ್ಪು ವರ್ಣನ ಉಡೊಪ್ಪಿಸಿ ಪಾಲಿಸೋ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಅಂತರಂಗದ ಉಸುರ ಹೊರಗೆ ನೂಕಿ ಅಂತರಂಗಕ್ಕೆ ಸೇದುವ ಪಂಥದಾಳು ನೀನೆ ಕಂತು ಜನಕನಲ್ಲಿ ಮಂತ್ರಿಯನಿಸಿ ಸರ್ವಾಂತರ್ಯಾಮಿಯಾಗಿ ನಿಂತು ನಾನಾ ಬಗೆ ತಂತು ನಡೆಸುವ ಹಂತಕಾರಿ ಗುಣವಂತ ಬಲಾಢ್ಯ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ बोलो पवनपुत्र हनुमान की मी सुंदरकांडाचे काणी मुखारसूया. सुंदरकांडान तम्मी कालताय पळयलेले हनुमंताक इंद्रजित्तू ब्रह्मास्त्रा ಮೂಲಕ ತಕ್ಕ ದೊರಚಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ करता हनुमंतूची स्वतः ब्रह्मास्त्राक सिरकून पडलेले म्हणके कोरनू तक्का दुसरं रज्जन बंधन असता ती ते रज्ज सकड तो बद्धैव बंधन घालेले म्हणकेची एक नाटक कोरनू तो रावणाला एद्राक वचून घेवन रब्या म्हणटाना रावण निमगिता कपे कुतोसी कस्यवा किमर्थमीदृशं कृतं म्हूण सांगून घेवन तेदाना हनुमंतू तगेले दासोहम कोसलेंद्रस्य हांव रामचंद्राल दासू म्हळ्यार सांगून घेतना वय हांव हनुमंतू इतले जनाक राक्षसाक मारून काडले ते सकट सांगना दासोहम कोसलेंद्रस्य म्हूण सांगून घेवन प्रति एक हनुमंताले असले कार्य सांगता आसतना आमके एक कशी आमी चोलका म्हणून सांगून घेवन दाखोवन दिलेले म्हणजे आमी पळयली ती मैनाकाक कशी ताणें हँडल केले सुरसाक कशी तशीची सिंहिकाकन केले ताणें म्हळ्यार एक स्टेपांत वय कशी आमी चोलका म्हणून सांगून घेवन हनुमंत दाखोवन दिलेलो आसा. हांगा वय दासोहम कोसलेंद्रस्य रामस्य अक्लिष्टकर्मणः म्हूण सांगता. ताना ನಿನ್ನಂಥ ದೂತರು ಎಷ್ಟಿ ಹರೋ ಹೇಳೋ ಕೋತಿ म्हणून तुगेल म्हणके कितले जन आसात तुमगेल रामाल सायले तूं म्हणून सांगले रे तो कोटी जन मिगेल म्हणके आसा ती तो सांगता मत्तः प्रत्यवरम नान्यत कश्चित नान्यत नास्तिक नि सुग्रीव सन्निधो मिगेल पशी तोग्गशील मंकाडांनी कंचना सुग्रीवाल सन्निधीन तूं म्हणून सांगता. ॲक्च्युली तो उलटा सांगता तागेल पशी वैर आनी कोणें ना तागेल तितले शक्ती आशिल्ले जाल्यार ते एक भय होडोका नावे रावणाक भय होडोका सीतेक एक धैर्य सांगता सीते वय निमगिता तूं कनकी येवन सोडो दंटून घेवन दुसरो मंकाड सकड कशें येता हे दंगाक म्हणून सांगतना मत्तः प्रत्यवरः कश्चित नास्ति सुग्रीव सन्निधो म्हणटा मिगेल पशी आनी तोग्गू कंचेच ना हावच दंटून येता म्हणून सांगता आसतना दुसरो मंकडाक जायनावे म्हणून सांगता तेदान सीतेक एक धैर्य हांगवे रावणाक एक भय करोच कोतीरी पळय मिगेल पशी आनी कोणें तोग्गू ना हावच लिस्ट म्हाका इतली शक्ती आसा म्हणून सांगल्यार आनी वरलेल्यांक कितली शक्ती आसा म्हणून तूं याग घाली म्हणटा तेदान एक भय शत्रू सैन्याक एक भय होडोका म्हणून सांगून घेवन तशी तो सांगता. आनी रामकने तो वनचारी तो तक्कन हांव आरामशे सोलसून सोडता म्हणटा आमी पळयलेले सांगता ना राम बाण धारणे क्षमा सुरेश्वरा अपी सुरेश्वर सुताई रामाल बाणाचे धारण करचेक जायना विरिंची सर्वपूर्वका किमुत्वमल्पसारकः तूं एकलो अल्पजीवी तूं विरिंची सर्व सकड म्हळ्यार ब्रह्मा ईश्वरांक वय रामाले बाणाचे धारण रामाल बाण दखून तपसून घेवचें चुकून घेवचेक जायना रामाक कसली शक्ती आसा सर्वान लोकान सुसंहृत्य सक्कड लोकाक वय संहार कोरनू सबूतान सचराचरान सक्कड संपूर्ण लोकाक वय भूत समेत असो संहार कोरनू पुरेव सृष्टुम शक्तः वपा सृष्टी करची तसली शक्ती रामाक आसा कोण चतुर तन्नी सक्कड कोण आयलेर वय रामाल बाणाक तन्नी एद्राक रपचें जायना अशें म्हणून हनुमंत सांगून घेवन
रावणाला हृदय भितर एक भय हाडोच म्हणके करता. रावण तेदाना तू केल्लेल चुकी तुगेल चुकीक हांव करेक्ट जावन शिक्षा दिवं का कन दिवं का म्हण सांगून घेवन प्रहस्ताक निमगिता. प्रहस्त तेगेल मेन मंत्री मुख्यमंत्री तो प्रहस्ताक निमगिताना तागेल रावणाला म्हणके सन्नी सकडे प्रहस्ताल पूत जंबू मालिक हनुमंतन मारन काडला. ते एक दुःखस्तक्का. रावणाल पूत अक्षकुमाराकवे मारन काडला. तो सांगता तुगेल पुत्ताकवे मिगेल पुत्ताकवे दोग जणाल पुत्ताकवे हाण मारन काडला तक्क मी मारन काडचेच शिक्षे म्हण सांगता तक मारन काडी तक्षण प्रहस्तान सांगचे रावणाक तक्षण मारन काडी रावणा म्हण सांगून घेवन रावणाक चिकेची करेक्ट तू सांगचे समज तक्षण ते हनुमंताक मारन काडून सोडया. मारन काडलेरी आमगेले एक शत्रू तो ते मिगेल पुत्ताले एक मारन काडलेले आमी एक मुईगे मुई म्हणटात नवे तशी आमी ताका मारन काडल्यार समजता अशें म्हूण सांगता. तेदाना विभीषण सांगता तशें नाका दूत जावन आयला तो दूताल काम कने म्हूण सांगल्यार थंय देखून एक संदेश हांगा हाण दिवं का अंबॅसडर्स तन्निंगेल कने तुमी अंबॅसडर वयले अटॅक आनी करचे न्हय. आतांय तशी चलता. आतांय देशांतू कोण अंबॅसडर्स आसता ती तांकां सगळ्यांक तांणी दूत कोण आसता ती तांकां कोणेय टच करचें ना. सांगता दूताक केदानवे मारन काडचें ना. दूताल काम कने थंय देखून तो हांगा घेवन विशय सांगलो ताका वापस आमगेल एक संदेश दिवन पेटोवका. तेदान तो ते संदेश वचून घेवन थंय पावयता रामाक. ताका आमी शिक्षा दिवन पेटोया. शिक्षा दिवन पेटोवच म्हूण सांगल्यार कने एक तागेले एक शिक्षा दिवया जाल्यार आमगेले एक संदेश कन ते रामाक पावोवतो म्हळ्यार रामाक आमी भिना ती सीतेकंतू वापस करचेक साध्य ना अशें दोका जाल्यार सांग जाल्यार मारन काडचें चुकी अशें म्हणून विभीषण सांगता. तेदाना रावणू जायत विभीषणा तूं सांगचें शास्त्र प्रमाण आस शास्त्र विचार हानी नमगता ती म्हण जालें सांगता शास्त्र प्रकार तूं सांगतास शास्त्र प्रकार चोल्या म्हणून रावण सांगता. जायत दूताक आमी मारन काडचें ना जाल्यार शिक्षण तूं दिवकाचीच हे मांकडाक कितले सकड मिगेल अशोकवना कितले प्रितीचे एक अशोकवना पाड करून सोडताणें. मिगेल प्रिती पात्र पुत्र जावन आशिल्ले अक्षकुमाराक ताणें मारन काडून सोडलें. प्रहस्त मिगेल पुत्ताकवे मारन काडले म्हूण मध्यान सांगता. जायत तुगेल पुत्ताकवे मारन काडले जम्मू मालिकवे मारन काडले. केदानवे तो अपराजित तो केदानवे पराजय पव्विरोच ना तो तसल जम्बू मालिकवे मारन काडून सोडले हाणें हनुमंतान. रावणाल 1/3 सैन्य मारन काडून सोडला. तृतीय भाग येश हन्यते म्हूण सांगून घेवन एक 1/3 तेगेलें सैन्य पाड करून सोडला रावणाले मारन काडून सोडला राक्षसांक. आनी हनुमंताल उत्पात आस तो सांगता इतलें सकड केल्ला हाणें हनुमंताक ताका एक शिक्षा दिवका कन शिक्षा दिवका म्हूण सांगताना पळय मांकडाक सकड मुख्य जावन म्हूण सांगल्यार तांगेले बाल ते बालाक एक आमी उज्ज लावन सोडया. ते बाल अंग ऊन जावन तो तेदाना सामान्य जावन मांकडाक सकड बाल म्हूण सांगल्यार तांणी 3-4 कामाक यूज करतात. एक बॅलन्स तांकां बाल ना म्हूण सांगल्यार बॅलन्स मेळना. तांकां फूड म्हणके उडचें जायना. तांकां रुक्का दुखून रुक्का उडता आसतना हात बाल सकड दवरून उडचे. तांकां चमकुका जंप करका म्हूण सांगल्यार बालाचेच तांकां एक बॅलन्स मेळच खातीर. आनी ते बाल दुसरो सूण कशी बाल हल्लोवन घेवन दुसरो सिग्नल दित की तशीच मंकडाल वय बल्ला निमित्त दुसरो सिग्नल दिवचे हे आस. तशें जावन तांकां बाल म्हळ्यार बारी प्रिती हांतू वाल्मिकी रामायणांतूय येता तो सीते मेळ्ळे म्हूण लेखून घेवन बाल दवरून घेवन चुचुंब पुच्छम तेगेले बाल घेवन उमदीत खंय हनुमंत म्हळ्यार मंकडा म्हणके करता की चुचुंब पुच्छम अशी उम्म दिवन घेवन उडत खंय सीते मेळ्ळी म्हूण सांगून घेवन जाल्यार एक मंकडा म्हणके एक नाटक करता. तेदाना हो सांगता बाल ताका बालला उज्ज दिवन सोडया अंग ऊन जावन वचून सोडता तागेले. तेदाना आमकां कने आमकां ताका एक शिक्षा दिवका आशिल्ली तेवे जाता आनी तो वचून घेवन सांगो रामाक हांव रावण आयकना तुगेलें उत्तर रावण सीतेकंतू सोड दिना आनी रावणाले वयर युद्ध करचें तुका जेन्ना साध्य ना आमी कोणेय तुका भिना ती अशें म्हूण सांग म्हणून तशी दूताक एक सांगून घेवन पेटोवन दिवया म्हणून हो आदेश दिता. दिवन राक्षसांक सगळ्यांक आदेश दिता हक्का बल्लाक उज्ज दिया ती उज्ज दिवन रोडार मेरवणगे करा ती म्हळ्यार वचून घेवन रोडार सकळ भोवला म्हणून उत्पात केल्ला म्हूण सांगून घेवन सगळ्यांक कळ्ळें राक्षसांक. तांकां एक असल एक मंकडाक आमी शिक्षा दिला म्हूण कळका तशें जावन प्रति एक रोडांत लंका भितर प्रति एक रोडाक ओपन उरकाके आनी हांगवय पोलिसांचो कोणाक पूण होड रवडीक धरलेरी रोडार अंतू तांणी ओपन व्हरतात म्हळ्यार जनाक कळका असल रवडीक बी आमी बंधन केल्ले तुमी भिवू नका ती म्हूण सांगून घेवन एक संदेश दिवका आसता पोलिसान. तसलेची हो रावण सांगता तसलेच एक संदेश सगळ्यांक मेळ्ळो. रावण राज्यांतू कोणाक भिवका म्हूण ना खंयचे एक असले वायट काम केलेले
जन असलरी तांकां आमी शिक्षा दिता ती असले एक बारी एक विचित्र जावन आशिल्लें मंकडाक आमी शिक्षा दिल्ले म्हूण सकाळांक कळ्ळो म्हणून प्रती एक रोडा वचून घेवन ताका भोंवडोन घेवन यो म्हणून सांगता. ताका न्ही पाश बंदिला ते बंदिलेले आस तो सोडून घेनी म्हणल्यार सोडून घेवच्याक शक्ती आस हनुमंताक जाल्यार वय बंदून गेलेले म्हणके रबला ते बंदून गेलेले हनुमंताक हानी सकळ बल्ला उज्जलवया म्हणून तंडून घेवन व्हरता ती. तंडून घेवन व्हर न्हू तागेले बल्लाक अंगवालेन बंदितात. ते अंगवाल सकळ तेल्ला भितर घालतात काही बुड्डोन घेवन अंगवालेन बंदितात खंय. हनुमंत ते दाना तागेले देह बाल सकळ चिके होड करून घेता. हानी कन लागता ती होड करून घेता म्हळ्यार चांगाची ताकानी उज्ज चड लागता. खंयच्या एका देहाक आमी उज्ज लागलेरी थंय आमकां लस्त नवे आनी होड करून घेतल्यार आनी चड उज्ज लागतालो हाका जवो करून घेवो मंकडाल बुद्धी कळता म्हणून सांगून घेवन आनी चड अंगवाल्यान बंदून ताका त्याल घालून उज्ज लायतात. आनी उज्ज लावन ताका हांगा लंका भितर भोंवणो या म्हणून सांगून घेवन प्रती एक लंका भितर आशिल्ले प्रती एक रोडांतू ताका भोंवडोन घेवन व्हरका म्हणून वता ती. हनुमंत कन लेखता हनुमंताक हे बल्ला कुज्ज लागला जाल्यार ताका कसने एक थोडे वेळ लागना मरूत सको हुताशन आहा म्हणून सांगून घेवन खंयचे एक उज्जेक तुमी पळया उज्ज थंय जळतस का म्हणून सांगल्यार ताका एअर आसका एअर ना म्हणून सांगल्यार उज्ज जळना. ऑक्सिजन ना म्हणून सांगल्यार उज्ज जळना कोता सगळ्यांक. एअर ना म्हणून सांगल्यार उज्ज जळना चिची जाल्यार हे वायूची अभिमानी मुख्य अभिमानी म्हणून सांगल्यार वायूची ताका कणपुणी लागतवे कणे लागना. जोळका म्हणून सांगल्यार जवकाश हेल्पच वायूले तो तगेले देहाक कणपुणी लागचे म्हणके करतवे ताका कसने जायना. फस्ट ऑफ ऑल वज्रांगी तो अग्नी अंतू ತೊಗ್ಗು ಲೆವೆಲ್ येवन आसता तगेले उज्ज अंतू हनुमंताक लागना चिची जाल्यार हे टायमारी तो उज्ज लसून घेवन ताका बल्लाक उज्ज दिवन रोडार भोंवणयत आसतना वयी ताका थोडे वेळ उज्ज लागना काय दुर्ददाह नास्यत मरूत सको हुताशन आहा म्हणून सांगून घेवन हुताशन अग्नीक अन्यक नांव म्हणून सांगल्यार मरूत सखा म्हणून सांगून घेवन वायूल फ्रेंड म्हणून सांगून घेवन ताका केलें म्हळ्यार वायू नसल्यार मात्र ताका जीवन तशें जावन ताका मरूत सखा म्हणून नांव हुताशनाक. तशें जावन तो तागेलो बाल लස්සना तो अशी चमकून वता आसतना तो लेखता काही चांग दल्ले आनी म्हाका लंका भोंवणयता अशें केलें म्हळ्यार हांव ताणें आयिल्ले फुडले दिवस राती वेळ हांव लंका पळयलें तितलें क्लियर म्हाका पिक्चर दिसता न्ही आतां लायक करून पळोवचें दत्ता म्हाका लंकाचें खंय आस लंकांत खंय खंयचें घर आस म्हूण सकड पळोवचें दत्ता म्हणून हनुमंत लेखता. ते टायमारी सीतेक वचून घेवन थोडे राक्षसी वचून घेवन सांगता ती तुगेले एकलो मंकड उलयत आशिल्लो न्हू त्या दिवस काल राती ते मंकडाक अशी शिक्षा दिला रावणान तागेले बल्लाक उज्ज लागला तांतो आनी रोडान भोंवणयत आसा ती अशें म्हणून सांगता. तेदना सीते अयो मिगेल चरड म्हणके आशिल्लो तो म्हणल्यार तिका एक प्रिती हनुमंताल वयर ती ताका उज्जल वचून सोडलें तागेले बल्लाक उज्ज लाग अयो कशी तो चिंता करतस की कशी तागेले दुख्ख दत्तस की म्हणून ती प्रार्थना करून घेता. रामा हांव तुगेले खंयचे एक न्यूनता नाशी हांव तुका प्रिती करनासलेरी हांव बद्दक पतिव्रते जावन आसलेरी हे उज्जो हनुमंताक कांय करनाशी आसो म्हणून दुसरो देवतेंक प्रार्थना करून घेता ती. प्रार्थना करून घेवन ती मुखार सिता हांगा हनुमंत रोडांतू सकड संपूर्ण लंका अशी भोंवता आसतना तांणी कपिचेष्टा म्हणून सांगून घेवन तो करता नवे तो एक फुल्ल राउंड मारून येवन कन करता तागेले देह होड आशिल्ले देहांतू तांणी बंदिला राज्य सकड बंदिला नवे तो तक्षण साण करून घेवन सोडता ते देह साण करून घेतल्यार कन जाता तागेले बंदिले राज्य सकड लूज जावन सकड तोग्गू पोवता हो साण आकार करून घेवन भायर येवन सोडता. तागेले बल्लाक आनी उज्ज लागील तशी आस तो तशी भायर येता आनी तक्षण पळयता ती अय्यो गट्टी जावन बंदिलेलो आमी हनुमंताक निसोर नुचून सोडलो म्हूण सांगून घेवन हो हनुमंत कन करता अत्त म्हाका मिगेल बल्लाक एक कन तांणी उज्ज लायला ते हव्यवाहन तो हव्यवाहन म्हणून सांगल्यार अग्नी कन्याक नांव हव्यवाहनाक आमी यज्ञान तांणी कन करता ती संतृप्ती करता ती आमी यज्ञा देखून आहुती दिवन हव्यवाहनाक संतृप्ती करता ती. तो हनुमंत सांगता हांवें तशीची हे हव्यवाहनाक मिगेल बाल आस ताका एक तृप्ती कोरका कन तृप्ती कोरका अस्य संतर्पणम न्याय जावन हांव हे उज्जेक हव्यवाहनाक संतर्पण दिवका कन संतर्पण दिवचें म्हूण सांगल्यार हे संपूर्ण लंकाकाची हांव आहोत दिवन सोडता म्हूण सांगता. उठोन वचून घेवन पळयता खंयचें घर फस्ट दिवो म्हूण सांगून घेवन फस्ट ताण आयिल्ले तक्षण मारून कळयलें जंबूमालील नवे जंबूमालील आनु प्रहस्तास प्रहस्ताना फस्ट सांगिल्लें हनुमंताक मारून काडी म्हूण सांगून
ताकाच तो फस्ट प्रहस्ताल घराक उज्जलव या म्हणून सांगून घेऊन सीदा वचून घेऊन प्रहस्ताल होड घर असता तई मग मुख्यमंत्री नव्हतो ते वचून घेऊन प्रहस्ताल घराकच फस्ट उज्जलयता प्रहस्ताल घर धागा धागा म्हणून उज्ज लसून सोडता तगेल घर मागीर दुसरं घरा वता जम्मू मालील घराक वता तंगेल रावणाल सुमार जन मंत्री असतात ती तंगेल नाव सकड वाल्मिकी वर्णन करता महाप्रस्राव शुक सारण वज्रदंष्ट्र जम्बुमाली सुमाली इंद्रजित कुंभ निकुंभ कुंभकर्णाल घराक वचून घेऊन उज्ज लावून सोडता सकड विभीषणाल घर थंय लागीं असता विभीषणाक तग्गोतस थंय शंखचक्र चिन्हे आस घरा येद्राक भितर ताण ऐकलेले ताणें नारायणाल जप करता आशिल्लो तशें जावन हे घराक हांव कने करना म्हूण सांगून घेवन विभीषणाल घराक मात्र उज्ज लागना आनी सक्कड घराक वे लग्गी आशिल्लो सक्कड घराक वे उज्ज दिवन लास्टाक रावणाले आस्थानाक येता रावणाल आस्थान तुमी पळयलेले फुलपटी रावणाल आस्थान म्हणल्यार व्हड एक आस्थान तगेले अंतःपुरा त्या अंतःपुरांत वपास सनसन म्हळ्यार एक पॅलेस म्हणून सांगल्यार एक पॅलेस न्हय तगेले मल्टिपल तसल सन्न पॅलेस आशिल्ले ते सक्कड सेरवून घेवन एक रावणाल अंतःपुरा प्रति एक किडकीक वय ताणें बंगराचेच जालरी तसले एक अद्भुत जावन आशिल्लें एक रावणाल घर सांगता रावणाल घराक आतां उज्ज दिवया म्हूण सांगून वचून घेवन सीदा रावणाल आस्थानाक वे उज्ज दिवन सोडता संपूर्ण लंका नगरीक उज्ज दिवन घेवन लंका नगरी सुತ್ತमुत्त आशिल्ले कंच सन्न वन उद्यानवन सक्कडाक उज्ज दिता अशोकवनंतू ताणें पाड करून धांवन गेला ते शिमशिपा वृक्षाक एकाक सोणू आनी सक्कडाक ताणें पाड करून धांवन गेले अशोकवनाक शिमशिपा वृक्षमेकम वर्जयित्वा हे वृक्षाक मात्र शिमशिपा वृक्षाक मात्र वर्जन करून म्हळ्यार सोणू आनी सक्कड अशोकवनाक ध्वंस करून सोडता हांगय तशीची लंका नगरी भितर वचून घेवन प्रति एक घराक वचून घेवन उज्ज दिता ते घरा दखून भितर सकड आनी सकड आसात काय राक्षस तांणी सकड उज्ज लागले घराक म्हूण सांगून घेवन तोग्गू उडतात काही तोग्गू उडतान सुमार जन मरून वता ती तांणी थंय राक्षसाचे तांणी रक्षक आसा ती ते घराक सकड रक्षण करतले सिटीन तूं थंय पोलीस आउटपोस्ट्स म्हूण तशीच राक्षसाल आउटपोस्ट आसा थंय सकड वचून घेवन उज्ज दीत काही सकड रक्षण करचें तसल राक्षसांक सक्कडांक मारून उडयता सुमार जन राक्षसांक घाय जाता तांकां पेट्टू पडटा वयर दखून पडता आसतना तांकां लसता असल सकड जावन वता सुमार जन राक्षस मोरून वचून सोडता ती एक उत्पापात तांणी एक हनुमंताले उज्ज कन हे लायले ते सकड भारी एक उत्पात संपूर्ण नगरा लंका नगरी सक्कड उज्ज घेवन लसून उतकई कितले अद्भुत जावन आसता म्हूण सांगल्यार तांणी पळोवन घेवन सांगता ती हे कने आदित्य सूर्याची येवन सोडला की कनकी भूमी भितरी तितले एक व्हड जावन अग्नी जळतस इतलो व्हड अग्नी सामान्य जावन अग्नीक एक लेवल ताई अग्नी लसता म्हळ्यार एक आमी कने उज्जो म्हूण सांगता ती ते उज्जो थोडे वस्तूक एक प्रमाणान मात्र उज्ज दिवचे लसूचे एक साध्य आसा जाल्यार हे उज्जो विशेष जावन आशिल्लो उज्जो हनुमंताल तेजस्सा निमित्त हे प्रखर जावन आसता प्रखर जावन ते सक्कड संपूर्ण वस्तूक प्रत्येक वस्तूक वे लसून घेवन आतां उज्जो लस्सीना आशिल्ले सुमार वस्तू आसा थोडे जाल्यार हे हनुमंताल बाल्ला देखून लग्गेले कन ते अग्नी हनुमंतालेच अग्नी ते ददाह तस्य तेजसा तगेलेच तेजस्सा निमित्त ते लस्तकೈ हनुमंत म्हणून सांगल्यार आमी पळयले अग्नि 15 कक्षे तसल्यार हनुमंत ಮೂರನೇ कक्षे तगेल पट्टी कोटी पट्टी शक्ती हनुमंताकस तगेल बल्ला दखून लागेल अग्नि म्हणून सांगल्यार तगेलेच एक रूप म्हणकेची तसले एक तगेले एक तेजसान हनुमंतू सक्कडांक उज्ज लग्गून घेवन उज्ज लावन नाश करून सोडता एक विचित्र दत्ता म्हणून सांगल्यार एक थोडे वेळी हॉग येना खंय धूम रहित आहा खंय संपूर्ण हे सामान्य जावन आमी उज्ज लागलेरी कन जेवका धूम येवका एक आमी खंय पूण एक सान दिवल लायतात दिवली लायतात उज्ज लायतात ती म्हणून सांगल्यार दिवो लायतात ती म्हणून सांगल्यार थंय एक सान धूम येता धुवरंतू येता चेची जाल्यार संपूर्ण लंका नाश करून सोडल्यार वय ताणें उज्ज लागून घेवन लसता आसल्यार वय निर्धूम आहा खंय एक थोडे वेळ धूमच दिसना खंय थंय तसलें एक अद्भुत तेजस्सान म्हळ्यार हनुमंतालेचे विशेष तेजस्सान लग्गिलो उज्जो म्हणून आमकां दिसता तसलें एक तेजस्सान तो एक संपूर्ण लंका नगरीक डिस्ट्रॉय करून सोडता एक व्हड एक महाप्रळयांत कशी एक उज्ज लागून घेवन संपूर्ण ब्रह्मांड लसून उतकी तशीच हनुमंताले तेजसा निमित्त संपूर्ण लंका नगरी ध्वंस जावन वचून सोडता थंय आशिल्ले आनी सकड राक्षस सकड वंचून आशिल्ले राक्षस सकड हे कन हे आमकां असल एक परिस्थिती येवन सोडले रावणाल नगरी म्हणून सांगल्यार आमी खंयचेक उण ना कने जावचेक साध्य ना हे रावणाल नगरी भितरी अशें म्हूण लेखता आशिल्ली ती जाल्यार हनुमंत येवन असले एक उत्पात करून सोडलो हांगा आमी लक्कनी आशिल्लो हो कोण हो बद्दकज एक कपिवे ताणें सांगले कपे कुतोसी कस्यवा ಹೇಗೆ ಬಂದೆಯೋ ಹೇಳೋ ಕೋತಿ म्हूण सांगलो तो
हे बद्ध काही व्यक्ती एक सान मंकड वे है मंकड नाही है. त्यांनी सांगतात ती वज्री महेंद्र त्रिदशेश्वरो वा साक्षात यमो वा वरुणो अनलो वा. हो कोण यम की अनल की हो कोण हो वज्री जाऊन अशी इंद्र की हानी सक्कड येऊन आमगेले नाश करत असतात की कण की हे विचित्र ना स्वतः रुद्रची येऊन सोडला की कण की रुद्र तगेल तिन्ही दोळ सोडून घेऊन कशी नाश करतस की तशीच रुद्र रूपांत हो येऊन सोडला की कण की अश म्हणून त्यांनी लेखता ती ना स्वयं ब्रह्माची येऊन सोडला की कण की ब्रह्माक राक्षसालवेर कोप येऊन ब्रह्मूची येऊन हे विनाश करतस की कण की ना त्यांनी सांगता ती ब्रह्मवयी आणि देवते कोणे नाही हो बहुशा विष्णूची येऊनच का सांगता ती किम वैष्णवम वा कपिरूपे येत्या विष्णूची कणपुणी कपिरूप घेऊन येऊन सोडला की कण की कशी आम्ही सक्कड विष्णुद्वेषानिमित्त आम्ही सक्कड रावणाल वट्टूर आशिल्ली ती विष्णुद्वेष असं म्हणून सांगून घेऊन विष्णूच येऊन आमकां लसून घालतस की कण की हे रूपान कपिरूपांत येऊन आमकां लसून घालतस की ते एक म्हळ्यार हनुमंताल भितरी प्रति एक क्षण तागेले भितरी देवाल उडगास करतस्त तो आता सांगले 21,500 ಅಪ್ರತಿಮ ಹಂಸ ಮಂತ್ರವ ತಪ್ಪದೆ ದಿನ ಒಪ್ಪದಿಂದಲೇ ಜಪಿಸಿ म्हणून घेऊन प्रति एक दिवसू प्रति एक क्षण प्रति एक जीवा भितर बसून घेऊन 21,600 जप करत काही हो मुख्य प्राण म्हळ्यार प्रति एक क्षण कितलो कोटी जीवे आसा ती आमगेले कितलो की कोटी मनुष्याची 300 कोटी आसा ती जगतांत बरी मनुष्य मात्र नाही मनुष्य सोड आनी कितलो की जीवी आसा ती सनसन जीवी वय एक मज्जाळार असो एक सूण असो एक मज्जार असो खंयचे एक सनसनजीवी वय तृणजीवी वय प्रति एक जीवी भितर बसून घेऊन बॅक्टेरिया थंय खंयचे लिव्हिंग ऑर्गॅनिझम म्हणून आमी सांगता ती खंयचे एक जिवंत वस्तू आसा ती प्रति एक जीवी भितर बसून घेऊन श्वास करता तांगेले एक प्रति एक आमी लिव्हिंग बिईंग म्हणून सांगचे कन सांगता ती तांणी 3 काम करता एक तांगेले रिप्रोडक्शन दोका आनी एक तांगेले श्वासोच्छ्वास जातस का दुसरं रुपान जात असता एक बॅक्टेरिया भितर श्वासोच्छ्वास म्हणून सांगल्यार आमगेले म्हण आसना जाल्यार तन्नी बाई एक तांकां एक जीव हक्कन लायफ फोर्साक तांकेन दवका ते घेवन व्हरलेले अनडायजेस्टेड मारतात तन्नी बाई बॅक्टेरिया वय भायर घालता तशीच प्रति एक जीवाक वय तसले एक हे आसता हो हनुमंत प्रति एक जीवा भितर बसून घेवन 21,600 जप करून घेवन मुख्य प्राण ते जीवाक परमात्माक वपसून दिता तशी हो हनुमंताल भितर वय परमात्मू बसला परमात्मो आस तोची आमकां मुख्य प्रतिबिंबू तो परमात्मा जप प्रतिक्षण करतस आनी सांगता ती किम वैष्णवम वा कपिरूपेण येत्य मोस्टली विष्णूची कपी रुपा भितर आयला आसका आमी कालवे पळयले परमात्माक पूज करचे मुख्य प्रतिमा म्हणून सांगल्यार मुख्य प्राणूची तशी मुख्य प्रतिमा जावन अशें मुख्य प्राणा भितर विशेष सानिध्य देवाल आसता विशेष जावन परमात्मो देवाल हागेल भितर हनुमंताल भितर मुख्य प्राणा भितर बसून आसा तशी हनुमंताल भितर विशेष सानिध्यान तो बसून आसा असले एक वैष्णव शक्तीन हनुमंतू संपूर्ण लंकाक लसून घेवन नाश करून सोडता कंचे म्हणून सांगल्यार तई लंका भितरी घोड आस हस्ती आस रथ आस कितलो की आस पुष्पक विमानाक सोडता तो बाय दवे पुष्पक विमानाक सोडता विभीषणाक घराक सोडता कोण विष्णूल पूज करतात की तांकां कने करना सीतेक कने करना सीते लोटू त्रिजटा आसता तिकवय कने जायना तिगेलो कसने हे करना विष्णूल घर अंत म्हळ्यार विभीषणाल घर अंतू कसने एक खंयचे एक तक्का एक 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 थोडे वेळ तगेले घराक उज्ज लग्नाशीची व्यवस्था करता विष्णू भक्तांक कने करना हनुमंतू म्हणून सांगून एक आमकां निदर्शन खंयचे एक विष्णू भक्तांत खंयचे एक कश्ट जायना म्हणून एक निदर्शन असले एक संपूर्ण लंकाक ताजे आशिल्ले प्राणी पक्षी समेत सक्कडांक तई गज तुरग कनकन आसता सक्कडांक वय हनुमंताले उज्ज देखून नाश जावन वचून सोडता देवते गंधर्व आनी सक्कड वयर रबून घेवन पळयत आसात काही असले एक दृश्य तांणी पळयलेले ना म्हणून सांगून घेता ती देव गंधर्व ऋषी किन्नर किंपुरुष सक्कड आकाशा रबून घेवन हनुमंताल हे एक अद्भुत जावन आशिल्ले एक पराक्रम पळयत आसा ती म्हणून सांगून घेवन हे एक एपिसोडाचे तुमकां पुरो जाणांक गोत्ताशिल्ली भजन हांव एकल्यान सांगला कीर्तन जाता तुमी पुराय जाणां सांगला संकीर्तन जाता तुमी पुराय जाणां मिगेलो टू सांगा पवनपुत्र हनुमान की पवनपुत्र हनुमान की पवनपुत्र हनुमान की आंजनेय बलभीमा भक्तवर अतुलित बलधामा हनुमंता यम रक्षिस
ರಕ್ಷಿಸೋ ರಾಮ ವಿರೋಧಿಗಳನ್ನು ಶಿಕ್ಷಿಸೋ. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಬುದ್ಧಿ ಬಲ ಕರುಣಿಸೋ ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಬುದ್ಧಿ ಬಲ ಧೈರ್ಯಗಳ ಕರುಣಿಸೋ ನಿರ್ಭಯತ್ವ ಆರೋಗ್ಯ ಕರುಣಿಸೋ. ವಾಕ್ಪಟುತ್ವ ಹರಿಸ್ಮರಣೆ ಕರುಣಿಸೋ. ಶ್ರೀರಾಮ ದರ್ಶನ ಭಾಗ್ಯ ಕರುಣಿಸೋ. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಪವನ ಪುತ್ರ ಹನುಮಾನ್ ಕೀ ಜೈ. ರಾಮ ಸ್ಮರಣೆ ಕೊಡು ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್. ರಾಮ ಸೇವೆಯ ಕೊಡು ರಾಮಾಯಣದ ಕಥೆಯೊಳು ಬಂದು ಕೂಡು. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ದಾಸ ಕೇಶವನುತ ಮಾರುತಿ ಹನುಮ ಹನುಮಂತ ಗುಣವಂತ ಮಾರುತಿರಾಯ ಬಲವಂತ. ದಾಸ ಕೇಶವನುತ ಮಾರುತಿ ಹನುಮ ದಾಸಾಗ್ರೇಸರ ಜೈ ಬಲ ಭೀಮ. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಪವನ ಪುತ್ರ ಹನುಮಾನ್ ಕೀ ಜೈ. ಆಂಜನೇಯ ಬಲ ಭೀಮ ಭಕ್ತವರ ಅತುಳಿತ ಬಲಧಾಮ. ಹನುಮಂತ ಎಮ್ಮ ರಕ್ಷಿಸೋ ರಾಮ ವಿರೋಧಿಗಳನ್ನು ಶಿಕ್ಷಿಸೋ. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪವಮಾನ್. ಪವನ ಪುತ್ರ ಹನುಮಾನ್ ಕೀ. ಹನುಮಂತು ಅಸಲೇಕ ಅದ್ಭುತ ಜಾವನಶೀಲ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆಲ್ಲೋ ಲಂಕಾ ದಹನ ಸಂಪೂರ್ಣ ಜಾವನ ಲಂಕಾ ದಹನ ಕೋರನ್ ಸೊಳ್ಳೋ. ಪುಳ್ಳ ದಿವಸು ಹೇಚಿ ಸೊಪ್ಪನ ಹಿ ಕೈಲೇಲಿ ತ್ರಿಜಾಟ ಕೈಲೇಲೆ ಹೇ ಸೊಪ್ಪನ್ ಲಂಕಾ ದಹನ ಹಾವು ಪಳೆಯಲೆ ಮುಣು ತೀ ಸ್ವಪ್ನಾನ್ ಪಳೆಯಲೆ ಅಶ್ಮಣ್ ಸಂಗೀತ ಶಿಲೆ ಹೇಚಿ ತಿಕ್ ಸತ್ಯ ಜಾವನು ಎದ್ರಕಚ್ ದಿಸುನ್ ಸೊಳ್ಳೆ ಸಂಕಟ ಸಂಪೂರ್ಣ ಲಂಕಾ ಲಸುನ್ ಗೆಲ್ಲೆ. ಹನುಮಂತು ತೇ ಟೈಮಾರಿ ಸೀತೆ ಕನ್ಪುಣಿ ಜಲ್ಲವೆ ಅವು ಕನಿ ಪಳೆ ನಾಶಿ ಸಕ್ಕಡ ಕಡೆ ಲಸುನ್ ಸೊಳ್ಳೋ. ಸೀತೆ ಕನ್ಪುಣಿ ಜಲ್ಲವೆ ಪೊಳೆಯ ಮಣಸಂಗನಿಗೆ ಇವನು ಅಶೋಕವನ ಕೆತ್ತ ಮಳೆ ರಚಿತ್ ನಾಟಕ ಅಶೋಕವನ ಯೋನು ಸೀತೆ ಕ್ಯೋಚುನ್ಗೆವನು ಪಾಯಂ ಪಡ್ತಾ ಪಾಯಂ ಪೋಣು ಹಾವು ಬಾಯರ್ ಸರ್ತಾ ಮಿಗೆ ಲೈಲಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯ ಸಾರ್ಥಕ ಜಲ್ಲೆ ಸಂಗಲ್ ನಾವು ತಾಣ್ತಾ ಬಳಿಚಿ ಏಕ ಕಾರ್ಯ ಸಾರ್ಥಕ ಜೋರ್ಕ ಮುಣ್ ಸಂಗ್ಲರಿ ಹವ್ಯ ವಾಹನಾಕ ಏಕ ಹುತಾಶನಾಕ ಹಾವ್ಯಕ ಸಂತರ್ಪಣ ಕೋರ್ಕಾಶಿಲೆ ते ಸಂತರ್ಪಣ ಕೋರನ್ ಸೊಳ್ಳೆ ಅಲ್ಪ ಮಿಗೆಲೆಕ್ ಸಾನಶಿಲೆ ಕಾಮ್ ತಿತ್ತೇಸ್ತೆ ಚಿಕೇಚಿ ಅಲ್ಪ ಶ್ರಮ ಅಂತ ಜಲ್ಲಲ್ಲಿ ಹೇ ಕಾಮ ಸಕ್ಕಡ್ ಸಂಪೂರ್ಣ ಹಾವು ನಾಶ್ ಕೋರನ್ ಸೊಳ್ಳೋ. ಅತ್ತನಿ ಹಾವು ವಾಪಸ್ ಒತ್ತಾ ಮಣಸಂಗಿನ್ ಸೀತೆಗೆ ಸಂಗ್ತಾ ಸೀತೆ ಎತ್ತದಾನ राम यत्नवे आणि मक्के एक्का महिन टाईम देऊन असताना सकाळी खाणाक मक्के यूज करतात म्हणून सांगून सोडला. तुम तक्षण रामाक एक येवचे सांगे म्हणतात तो भिवू नका राम खंडित येता खंडित येऊन हंगा रावणाला संहार जाता. लंका ऑलरेडी तू पळयलेले हे एक शुभ शकून लंका दहन जाऊन गेल कने ते एक शुभ शकून म्हणलाक रामान येवचे कनी एक थोडेच टाईम बाकी असे एक महिने आमक टाईम नका सक्कड मंकड घेऊन रामचंद्र हंग घेऊन स्वतः रामचंद्रची येता रावणाक मारन काण वध कोरनु सीते तुक्का वापस आम्ही आपण ಹೊರತಾತಿ ಕನೆ ಚಿಂತ ಕೊರ್ಕ ಮೊಣ್ಣ ಅಶ್ಮಣು ಹನುಮಾನಿಯಕ್ಕೆ ಆಶ್ವಾಸನ ದಿತ್ತ ಆಶ್ವಾಸನ ದಿವನು तो थैदकून वापस मंकड सकड खैये सातकी तानी महेंद्र पर्वतकून उड्डिले कन्याकुमारी लगी एक जागा म्हणून मी पळयलेले थंयच वापस वचून घेवन मंकडा लगी भेटी जाऊ का म्हणून तो वापस भायर सरता तगेल बल्लाक उज्ज लगील कन आशिल्ले ते वचून घेवन थंय समुद्रा भितर बुड्डयत खंय बुड्डोवन घेवन काण पळयत खंय थंय सकड देवते येवन पळयत आसात खंय कणपुणी थोडे पुणी कणपुणी लागला की तगेल काळ जल्लावे लसून असताना अटलिस्ट लස්සनी म्हणून सांगले रे वयी आमी वडा सेवे आनी करतात ना ते हात घालून काडटा ती आमकां लसना म्हणून सांगल्यार लसता जाल्यार ते बोक्कानी येना
ते देवालयाक अनुग्रहा निमित्त ते बॉक्के ना जाल्यार लसता उज्जंतू लसता आनी पळोवन घेवन रबून आसतात इतलो वेळ सक्कड घरा वचून घेवन उज्ज लायलो हो तागेले बल्लाक आशिल्ले बल्ला ते खंय पूण थोडे पूण काळ जाल्ले पळया म्हूण सांगून दिव ते सक्कड वचून पळयत आसात खंय हो बाल तागेले समुद्रा भितर बुड्डोवन घेवन उज्ज देखून अशें कळ्ळेरी कसनी एक थोडे तागेले एक रोमाकूय एक थोडे कळसाणी आनी खंय तितले एक तागेले अद्भुत शक्ती पराक्रम हनुमंताले हो तसलेच एक प्रसंग आमी महाभारतांत पळयता ती महाभारतांत आमी सांगिल्लें हागेले अवतार मुख्य प्राणाल अवतारू हनुमंत आनी भीमा म्हूण सांगून घेवन भीमाक वय एक पटी नारायणास्त्र सोडता अश्वत्थामा नारायणास्त्र सोडताना ते नारायणास्त्राक एದುರು अस्त्र आनी खंयचें ना ब्रह्मास्त्राक पुणी अनेक ब्रह्मास्त्र सोडून घेवन ते उपशमन करयत जाल्यार नारायणास्त्राक अनेक नारायणास्त्र सोडचें जायना नारायणास्त्र एक पटी सोडलें म्हूण सांगल्यार ताका आनी खंयचें एक अस्त्रच ना एक वाट अशें म्हूण सांगल्यार नारायणास्त्राक सकडांनी तांगेले हातांत अशें आयुध सकड तोग्गू दवरून घेवन पांय पोंड रबका म्हाका रक्षण करी नारायणा म्हूण सांगून घेवन पांय पोंड रबल्यार मात्र म्हळ्यार तांगेले हातांत आशिल्लें अस्त्र सोडून तांणी पांय पोंड रबल्यार मात्र ते नारायणास्त्र देखून बचाव जावचें साध्य आसा अश्वत्थामू असले एक नारायणास्त्र संपूर्ण एक पांडव सेने वयर सोडता तेदाना कृष्ण सांगता नारायणास्त्र सोडला ताणें खंयचे बचाव जावंक साध्य ना सक्कड तुमगेले आयुध सकड तोग्गू घाला ती आनी मत्ते बगसून घेवन रब्बा ती ते एकच वाट म्हूण सक्कड तांगेले कमांडर सक्कड प्रति एक सैनिकांक वचून घेवन सांगतात ते दोळताय नारायणास्त्र येतस म्हूण सांगल्यार उज्जो वयर देखून उज्जोची उज्जेची कीडी पडता आसता अंगार वयरी अंगाक सकड उज्जो लागता आसता जनाक सैनिकांक सकड तांणी उज्ज तडसून घेवन जायना अशी भाव मारता आसता ती कृष्णाशी सांगल तक्षण ते नारायणास्त्रकन तांगेले वयर आसता ते सकड शांत जाता तांगेले वयरी भीम एकलोची सांगता नारायणास्त्र आसो जाल्यार हांव शत्रून सोडलेले ते अस्त्र न्हय शत्रून सोडलेले अस्त्र हांव मिगेले जीव वता म्हूण सांगून घेवन हांव शस्त्र त्याग करना मिगेल जीव रक्षण म्हाका इम्पॉर्टंट नाही हांव खंयच्याय वेळार वे मिगेल अस्त्र तेग्गू शोणा जीव गेल्यार वच्चो हांव म्हाका न्ही तें चिंतना हांव केदान वे हें अस्त्र हांव सोणा म्हूण सांगून घेवन तागेले गदा आनी सकड तागेले हातांत तो अस्त्र दवरून घेवन रब्बून आसता ते अस्त्र दवरून घेवन रब्बून आसल्यार हे नारायण अस्त्र तागेल्याक मात्र येता म्हळ्यार ताजे रुल्स कने अस्त्र कोण दवरून घेवन आसा तांकां सकडांक नाश कोरका म्हण हांवें पांय कोण पळना ती तांकां सकडांक नाश कोरका म्हूण घेवन हो भीमाल वयरी येवन रबता नारायण अस्त्र इतले वेळ ताय तांणी खंय नारायण अस्त्र गेले की तांगेले अंगार सकड उज्ज लागले तांगेले सकड आंग लसून उत्तस तांणी अस्त्र तोग्गू देवले तक्षण शांत जाले अस्त्र दवरून घेवन रबला भीमू अस्त्र दवरून घेवन रब्बून घेवन हुंकार करून घेवन रबलो खंय तो येवन कने जायना हांव कने करना मिगेल प्राणा खातीर हांव असळ सकड एक काम करना म्हूण सांगून घेवन भीम रबलेरी तागेले वयर नारायण अस्त्र वयर रब्बून घेवन उज्ज सोडता तोग्गू ताका धरल्यार वे कने जायना खंय ते मध्वनामान तूं ನಾರಾಯಣಾಸ್ತ್ರ ಗುರುಪುತ್ರನು ನಾರಾಯಣಾಸ್ತ್ರವನ್ನು ಬಿಡೆ ಭೀಮ ಹುಂಕಾರದಿ ತಗೆಲೆ ಹುಂಕಾರ कोरनू ते नारायणास्त्राक दूर करता म्हणून सांगून घेवन म्हळ्यार नारायणास्त्र येतच भीमाल वेरी तो एक हुंकार करता काय ते नारायणास्त्र म्हाका शिवता वापस लग्गी येता तो आयुध सोडताना एक हुंकार करता नारायणास्त्र तागेले वयर येता एक हुंकार करता की म्हाका शिवता म्हळ्यार ताका कसनी एक तागेले वयर एक थोडे वेळ उज्ज लग्गना अशी जाता म्हूण सांगून येवन महाभारतांत येता तेदाना कृष्णूच येवन तागेले हात धरून तोग्गू आपोवन हाडता तोग्गू आपोवन हाड नाका तशें कोरनुका म्हळ्यार नारायणास्त्राक एक व्हॅल्यू आसा नारायणास्त्राक एक तूं एक म्हळ्यार नारायणास्त्राचे अभिमानी देवते मुख्य जावन मुख्य प्राणूची तागेलेच तो देह पाड करून घेवचें जायना तशें जावन मुख्य प्राणाले अभिमानी जावन अशें नारायणास्त्र भीमाक कने करना भीम कृष्ण केदान तागेले हात दवरून रथा दुखून तोग्गू अप्पन हाणू ते सोड ये म्हण सांगता की तेदाना ते नारायण तो भीम सांगिल उतर आयकता नारायणास्त्र शांत जावन वचून सोडता अरे ते टायमार वय ताका हनुमंताले कशें येता बालाक कशें उज्ज लग्गनी की अशी भीमा अवतारांत वय नारायणास्त्रान ताका कसनी एक केल्लें ना म्हण सांगून म्हणजे दोन्ही अवतारांत एक साम्य आमी खंय पळयले ते एक साम्य एक पळोवया म्हूण ಹಂಗ ತಶಿ ಹಾಗೆಲ್ಲ ಬಲ್ಲ ಕುಜ್ಜು ಲಗ್ಗುನ್ ಗೆವನು ತೋ ಶಾಂತ ಕೆಲರು ಏಕ ರೋಮ್ವೆ ತಗೆಲ್ ಕಾಳ ಜಾಯ್ನಿ ಸಕ್ಕಡ್ ದೇವತೆ ಪಡೋನ್ ಗೆವನು ಆಶ್ಚರ್ಯ ಜಾವನು ತಗೆಲ್ ವೈರು ಪುಷ್ಪವೃಷ್ಟಿ करताती ಹೋತದಕ್ಕೂ ಥೈದಕ್ಕೂ ಹುಡುಕ ವಾಪಸ್ तो ते महेंद्र पर्वत खंय कपी सकड आसात की समुद्राचे ते बागलेन थंय उड्डून येवका म्हणटाना थंय एक अरिष्टा म्हण सांगून एक पर्वत आसता लंकांतू ते अरिष्ट पर्वता वयर वचून घेवन सोडता ते चोवणू तागेले देहाकार वड्डयता होड करून घेता देह होड करून घेवन थंय केले महेंद्र पर्वताक कशी केली की तशीच तागेले पय्यांतू ते अरिष्ट पर्वताक वय तो पय्यांत लकयता लोकोन घेवन एक पटी उडता
ಯಾಕೆ ಅತ್ತಿ ಎಕ್ಕ ಪೆಟ್ಟ ಅಂತ ಉಡ್ಡುನಿಗೆ ಅವನು ತೈ कितलं वयर होता म्हण सांगल्यार वाल्मिकी सांगता तो वयर गेल्लो कितलं वयर गेलो म्हण सांगल्यार ते मोड आसता काय मोड ते मोडा वयर वचून सोडके आतां प्लेन्स आनी तुमी पळयता ती तोग्गो आशिल्ले मोडा वयर वचून सोडता प्लेन्स एरोप्लेन सकट तितलं वयर गेल्लो म्हण सांगून घेवन कितले किलोमिटर ते फ्लायट सकट एक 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 मोड कितलें की ते मोडा वयर वता तशीच हनुमंत वयर रुगतकी वयर रुगून घेवन ते मोड बेत्तून घेवन वयर वचून घेवन ताजे वयर उब्बून घेवन वता म्हण सांगून वाल्मिकी वर्णन करता थंय दोकून वचून घेवन तो ते कितले ते वायू वेगात गेले कितले स्पीडान वापस म्हळ्यार एक दिवस टायम आसचे एक दिवस अंत हे सक्कड काम जाला रत्ती गेल्लो लंका भितर रत्ती गेल्लो थंय सक्कड सोद्दिलो चतुरंगल अवकाश ते म्हण सांगून घेवन एक चतुरंगल अवकाश नाशी सीतेक सोद्दिलो अशोकवना गेल्लो अशोक सीतेक भेटून घेवन तिगेले चुडामणी घेवन हांगा अशोकवन ध्ವಂಸ कोरनु अक्षकुमार सक्कड सक्कड राक्षसांक जंबूमाली आदि सक्कड राक्षसांक मारन काणू रावणाले वचून घेवन संदेश पेटोवन घेवन रावणाल लंकाक सक्कडांक जोडोवन घेवन इतले सक्कड कार्य एक दिवसा भितर जाला आनी अशी भायर सरता सन संज जाला खंय एक दिवसा भितर सक्कड जालेलें काम हें उपासांतू आस खंय तो हनुमंतू इतलें फूल संपूर्ण जावन हें जाता न्हय एक थोडे वेळ खाल्लेले पिल्लेले कनेना उड्डून घेवन वपास ते काडे त्या बगलेन उड्डून घेवन खंय सक्कड मंकाड आसता की थंय उड्डून येता थंय मंकाड सक्कड तन्नी प्रायोपवेशांत आशिल्ली ती तन्नी कने खायना अशी हनुमंता सीते मेळना अशी आमी कने खायना ती म्हूण सांगून घेवन रगून आशिल्ली ती तांकांय बारी एक दुख्खान तांणी सक्कड वचून घेवन रुक्का म्हणून तूं रुक्का वयरी सक्कड बैसून घेवन हनुमंत केदान येता हनुमंत गे आयल की ना की म्हूण सकून रक्कून घेवन बैसून आसा ती हनुमंतू थंय वयर दुखून येता नासतना जोर जावन एक सिंहनाद करता की सिंहनाद केले की थंय दिसतना हनुमंत खंय आसा म्हळ्यार मोडा वयर आसतो खंय दिसतना आनी सकड शब्द येता तस हनुमंताल शब्द येता तस म्हूण सांगून घेवन पळयता ती जांबवंत ताणें सांगता सर्वताकृत कार्योस्ती हनुमंत म्हूण सांगल्यार केदार ताणें गेल्लेलें कार्य संपूर्ण कोरूनच येवचें तो अशें सिंहनाद कोरून येतास म्हूण सांगल्यार ताका खंडीत सीता दिसल्या ताका काम दिलेलं मी ते सीता काम तो सोदून घेवन आयला खंडीत ताकाच तो सिंहनाद भारी एक गर्जन करतास म्हूण सांगतात तेदाना हांकां सकड कपीक सकड भारी एक खुशी जावन वता सक्कड उडतात खंय रुक्का वयर दुखून पळयतात खंय पूण दिसतवे आमी सकड पळयतात ना खंय पूण दिसतवे वयर वयर चोण पळयतात खंय आसा पर्वता वयर वचून पळयतात खंय आसा हनुमंत खंय दिसतना म्हूण सांगून एकल्या वयर एकले सोडतात खंय एकल्या वयर एकले चोण घेवन हनुमंत खंय दिसतास म्हूण पळयतात खंय थोडे वेळांतू हनुमंत थंय गर्जने करता आशिल्लो सीदा देंवच खंय हनुमंताक पळयलें की हांगे अपरिमित खुशी जावन वता थंय देखूनच उडचे सुरू करतात खंय मांकडाल सकड एक संतोशान तांणी उडतात खंय आमी संतोशान खंयची एक इंडिया विंजल्ले म्हळ्यार आमी उडतात न्हय तशी अशी हनुमंताक पळोवन घेवन मांकड सकड उडतात खंय संतोशान भारी एक संतोशान उड्डून घेवन हनुमंता लग्गी वचून घेवन रपतात खंय हनुमंतू देंवता देवनू कंजले सकाळांक उत्साह कंजले हनुमंता कंजले सांग म्हणून पळयत आसता ती हनुमंतान कन सांगता हांव उडताना मैनाक पर्वता मेळ्ळे ते मैनाक पर्वताक हांव लाकयले सुरसा मेळ्ळी तिका तोंडा भितर वचून घेवन हे सक्कड केल्ले ही मेळ्ळी सक्कड काणी सांगता लंकिणीले सक्कड प्रति एक काणी सांगना न्हय तो ते सांगना तांकां मेन जावन कन दवका आसचें सीते मेळ्ळी की ना की म्हूण सांगून घेवन तो सांगता फस्ट ताणें सांगचें तेची दृश्टा सीता म्हूण सांगता सीतेक हांव पळयले हांव म्हूण सांगून वाक्य सांगतानाच हांव पळयले म्हूण सांगता फस्ट तेच ऐकूंक न्हय तांकां सीते मेळ्ळी की ना की म्हूण दृश्टा सीता सीता दृश्टा म्हणून सांगना दृश्टा सीता म्हूण सांगता हांव पळयले सीतेक हांव पळयले म्हूण तांकां तेच ऐकूंक आशिल्लें सीते पळयले म्हूण तक्षण तांकां अब्बा सीतेक पळोवन आयलो हनुमंतू कार्य कृतकार्य जांबवंतान सांगलें सर्वता कृतकार्योस्ती हनुमान नात्र संशय म्हूण सांगिल्लें सीतेक हांव पळोवन आयलो म्हणून हनुमंत सांगता तेदान सक्कडांक शांती जाता राब सक्कड कोणें उरलो न्ही काती एक कंदला फुल काणी सांग म्हणून तेदाना हनुमंताक निमगून घेता ती हनुमंत तेदान संपूर्ण काणी सांगता कन फस्ट सांगिल्लें कने मेन जावंक आशिल्ले हेडलायन्स आमी हेडलायन्स पळयतात ना तशी मागीर हेडलायन्स वचली मागीर वरलेली न्यूज सकड मागीर पळोवया म्हूण सांगली तशी तो हेडलायन्स सांगलो मागीर ते वरलेलें काम कन जाल्लें ते सक्कड एकची एक्सप्लेन करतास हे कपीक सक्कड भारी खुशी जातास कन पराक्रम दाखयला हनुमंतू बरी आमकां उडचें जायना 10 फीट उडचें जायना 10 योजन मुख उडचें जायना म्हणटा आशिल्ली ती 100 योजन उडलो आनी हे सकड कार्य केलो थंय सकड लंका ध्वंस केलो रावणाक वय बुद्धी शिकयलो अक्षकुमाराक मारून कडलो लंका दहन केल्लो सकड कोरून चुडामणी सीताल चुडामणी वे हाडला नवे कन पराक्रम म्हूण सांगून घेवन आनी सकड व्हड मांकाड येवन हनुमंताक पटोवन घेतात की
सकडे खुशी तांकां हनुमंताक पटोवन घेवन तांकेक उमेद तांकेक उत्साह येवका म्हूण सांगून घेवन हनुमंत सांगता कही पण आत्ताच कार्य जाल्लें म्हूण तुमी लक्कून का ती आनी कार्य समका कळ्ळें आमी वचून घेवन रावणाल संपूर्ण हंक सोलसुका सक्कट राक्षसांक सोलसुका सीतेक अप्पन हाडका अप्पन हाडून रामाक आमी सबमीट करका सीतेक ते आमगेलें व्हड कार्य आसा इतलेंच आमी कार्य जाल्लें म्हूण लेखून का ती आनी कार्य आसा म्हणटाना जांबवन सांगता तूं सांगिल्लें करेक्ट आसा हनुमंता तशी करुया जाल्यार फस्ट आमी वचून घेवन रामाक मेळया रामा मेळ न्हू राम कशी सांगता ताजे प्रकार आमी चलया म्हूण सांगता तेदान हनुमंत जायत वचा रामाक मेळचें वचा म्हणून सक्कड थंय दखून दक्षिण दिक्कांत समुद्र लागीं कन आसात मंकाड सकड थंय दखून किष्किंदा ताई येवका ते किष्किंदा ताई येता आसतना तांणी आमी भजन करता कशी येतात की तांणी तशी हनुमंताल भजन करताची रामाल गुणगान करताची संपूर्ण आमी फस्ट आमी हांगा सकड नगर भजन करतात आनी देश भजन केल्लीं तांणी रामाले नाम गुणगान सांगताची संपूर्ण देशांतू एक दिवस फुल्ल तांणी किष्किंदा ताई असले एक भजन करताची गेल्लीं ती ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ತ್ರಿಭುವನದೊಳಗೆಲ್ಲ ಪ್ರಣತ ಜನ ಬಂದಾರ ಪವನ ಸುಕುಮಾರ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಅಡಿಗಡಿಗೆ ರಾಮ ಪದ ಮುದಕ್ಕೆ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನಡೆದು ಮುದ್ರಿಕೆಯ ಪಡೆದು ಮುದದಿ ದಡದಡನೆ ಅಂಬುದಿಯ ದಾಟಿ ಸೀತೆಗೆ ಗುರುತ ಕೊಡುತ್ತ ಕುಸ್ತರಿಸಿದಂತ ಹನುಮಂತ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಗರಗರನೆ ಪಲ್ಕಡಿದು ಕಲುಷ ದೈತ್ಯರನೆಲ್ಲ ಚರನೆ ಸ್ಕೀಡಿ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಭಿರನೆ ಕಣ್ಬಿಡುತ್ತ ಬಿಂಕದಲ್ಲಿ ಲಂಕೆಯ ಸುರನೆ ಬಾಲದಲ್ಲಿ ಸುಟ್ಟರಣ ದಿಟ್ಟ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಫಳಫಳನೆ ಆರ್ಭಟದಿಂದ ರಾವಣನ ನಳನೆ ಬೆಳೆದ ನಂದನವನ ಕಿತ್ತು ಖಳಖಳನೆ ನಗುತ್ತ ನಟಕಂದರನ ಗುತ್ತಿ ಭಳಿರೆ ಹಯವದನ ದಾಸ ನಿಶ್ಚೀಮ ಭಳಿರೆ ಹಯವದನ ದಾಸ ನಿಶ್ಚೀಮ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ತ್ರಿಭುವನದೊಳಗೆಲ್ಲ ಪ್ರಣತ ಜನ ಮಂದಾರ ಪವನ ಸುಕುಮಾರ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಎಣೆಯಾರೋ ನಿನಗೆ ಹನುಮಂತರಾಯ ಪವನಪುತ್ರ ಹನುಮಾನ ಕೀ ಶ್ರೀ हनुमंताले गुणगान करताची रामाल गुणगान करताची वानर सैन्य सकड किष्किंदा वता ती थंय किष्किंदा भायरी एक मधुवना म्हणून सांगून घेवन आसता ते मधुवना म्हणून सांगलें ते एक विशेष जावन आशिल्लें एक वन थंय विशेष जावन आशिल्लें फल सकड जतखई आनी एक मधु म्हणल्यार मोव थंय एक मोवाचेच वन खंय ते दुसरो नमुनेचे एक मोवाचे वन आसता ते मोव मेळटा आसता पिवचे आनी सकड मंकाळ ते मोव सकड कृषी करता आसात के आमी हनी फार्मींग म्हणटात तशी कृषी करून घेवन मोवाचे दुसरे मोव थंय संग्रह करून दवरलेले आसता खंय ते मधुवना म्हण सांगून थंय दुसरे फलवे आसता ते ब्रह्मान वर दिवन ब्रह्मान वर कोणाक दिलेले म्हळ्यार वाली सुग्रीवाल आन एकलो आसता ताका ब्रह्म वर दिवन हे मधुवनाक एक अवकाश दिवन आसता हे मधुवना भितरी देवतेन सुद्दां हे प्रवेश करचेक साध्य ना मधुवना सुत्तू तांणी वानर एक सान वानर सेने ताजें रक्षण करता आसता कोणेय भितर वच्चे नज म्हूण सांगून घेवन अशी एक आसता ते मधुवना लग्गी वतात तांणी किष्किंदा वता आसतना तेदाना मंकडाक सकडांक आशा दिता हनुमंता आमी कने खायनी कितले वेळ जावन गेलो 2 दिवस जावन गेले आमी कसं खाय न्ही प्राय अपवेशा बैसून आशिल्ली ती पोटा बूक करता आसता थंय पळय पल एक राश आसा मधू आसा खुशी जाला न्हय आमकां कणपुणी एक पार्टी करका न्हय म्हूण सांगून सकड जय पौल मागीर कणपुणी एक आमी खुशीन एक खावका ते मधुवना भितर वचचेत वे म्हणून
ಜಾಂಬವಂತ ನಿಮಗೆ ಮೊಣ್ ಸಂಗ್ತ ಹನುಮಂತ ಓಡಸ್ ಮಳೆ ಜಾಂಬವಂತ ನಾವೇ ಜಾಂಬವಂತು ಹೊಯ್ರ ಹನುಮಂತ ಇಟ್ಲು ಸಕಡಮ್ಮಿ ಸಂಭ್ರಮ ಅಂತ ಎತ್ತಸ್ತಾನ ಮಧುವನ ಬೆತ್ತರಿ ಮಂಗಡ ನೊಚ್ಚೋನಿಗೆ ಅವನು ಮಧು ಪಿಲ್ಲರಿ ಕನೆ ಸುಗ್ರೀವು ಕನೆ ಮಣ ನೈ ಕೊಣಾಕ ಸೋಣತೋ ಸುಗ್ರೀವ ಅಲೆಕ್ಕಲು ಮಾಮಸ್ತ ದಧಿಮುಖ ಮಣ್ಸಂಗನಿಗೆ ಅವನು ते दधीमुख तो थई रक्षक मेन रक्षक तो सेक्युरिटी तगेले तोची भारी देहाचेक तो सुग्रीवाल्पशी ओड देहस्तके तगेले तो तई रक्षणेके बयसून तगेलुट्टु सुमार जन वानर रक्षण कोरचके ते मधुवन सुत्तू असताती तो दधीमुखाक तो सोणामका भितरोचेक आम्ही वचून घेऊया म्हणून जांबवन सांगता आडना इतलेक सकड आम्ही संभ्रम ಅಂತ इलिंती विजयोत्सव जल्ला सीते मेळ्ळा म्हणून सांगलेरी एक विजयोत्सव ते आणि हनुमंताला असल सकड पराक्रम दकायला एक खुशी मंकळाक सकड भारी एक उमेद आयला उत्साह आयला ते उत्साह समजावून त्यांनी एक थोड्याची मधु आणि पिवंती एक फळनी घेऊन खाऊन घेऊन वचोंती अश म्हणून सांगता ते दाना सकड मंकड तेच रक्त असतात मंकड सकड एक पटी रिक्ताती मंकडान वना भितर रिकले एक मंकडाचे एक उत्पात थई केला रावण अशोकवन ध्वंस केला सक्कड मंकाडाशी रेग्युलर कन जोका हंगाची एक 2-3 रुक्का भितर आम्ही मंकाडा कन उत्पात करता म्हणून तसं संपूर्ण सेने ते येऊन मधुवना भितर रिग्गून घेऊन ते रुक्कावेर चढतात काही पडतात काही एक फल तंडितात काही फल तंडू चोचून घेऊन त्याचे गेल्ले सकड मोण कलतात फल सकड खतात मधु कंतनी संग्रह कोरंद वरला ते हनी फार्मिंग मधु सकड संग्रह ते पिवचे स्टार्ट करतात की ते एक कन म्हणून सांगले री ते मधु ते ते मोवाचे विशेषता म्हणून सांगले री ते एक उन्माद येता चिकेच उन्मत्त जातात ते पिल्लेरी तसं जाऊन ते सुग्रीवा तसले एक राज्यांक मात्र म्हळ्यारी रॉयल फॅमिलीक मात्र म्हणून सांगून घेऊन दवर नसता ती तशी गाणी कोणाक सोणसनात हे मंकडाक सकड एक पटी ते मेळ्ळें की मर्कटस्य सुरापानम म्हणून सांगतात ती ते मंकडाक मधु एक मेळता सक्कड घेवचे स्टार्ट करता ती घेऊन एक थोडा वेळारी तांकां उन्मत्त जावन वचून सोडता ती फस्ट हो दधीमुखा सांगता कोणाक सोडचना भितरी म्हूण सकड तो तडसूचो येवन आसता अंगद नाना आडना हांव युवराजा नवे हांव सांगतास आडना सोडी म्हूण फस्ट सांगता जाल्यार हन्नी केदान हे मधुवन नाश करचे शूर करते ते दधीमुखाक कोप येता देवतेंक पळय सोणात हांगा भितरी तुमी सकड येवन नाश करता ती हे मधुवन रब्बा म्हूण सांगून घेवन तडसूचे शूर करतात तो थोड्या जनाक लकयता थोड्या जनाक उल्लो नुका म्हणटा थोड्या जनाक तो गंडीर दितके एक मरतके पेट्टू मारून तो नक्का तुमी कोर नुका ती म्हूण सकड सांगते हे मंकड सकड उन्मत्त जावन गेले ती पिवन तांकां आयकतना हो दधीमुखाले हो तेदाना हनुमंत सांगता तुमकां कोण पडता हांव पळयता म्हणटा हनुमंताले एक अहम आवरयिष्यामी म्हणून सांगता आवारयिष्यामी हांव कोणें पुणी तुका परिपंथी कोणें पुणी तुका तुमकां रब्बयलेरी हांव तांकां निवारण करता तुमी कन पुणी करा ती म्हूण हनुमंतान तितलें सांगल मागीर तो आनी तांकां बारी खुशी जावन वता आनी उत्पात तांगेले संपूर्ण मधुवन कितलकी तांगेले सांगलो तो मागीर अज्जा पिज्जाल काला दुखून आयला म्हूण सांगून घेवन तसले एक व्हड मधुवनाक आनी सक्कड मंकाड ध्वंस करून सोडता ती कितले वेळ जाल्यार हो दधीमुखा येवन तांकां मरचे आयल्यारी सुमार जन ताका लकयतात काही खरपितात काही थोडे जण घेवन चपतात काही ताका शब्बून घेवन दधीमुखाक पय्यान मस्तून ताका सक्कड करून वतात काही दधीमुखाक थोडे वेळ ताका बोध वचून सोडत काही मागीर हनुमंता कुक्कोण घेवन हाडता हांव सांगलो तुका वच्चू नका म्हणटा वतच नवे म्हणटा मागीर दधीमुखा बा जायना म्हाका हे मंकडा मध्यान तूं म्हणू तो आनी थोडे जण राक्षस आसता ती तांकां सकडांक घेवन सुग्रीवा लागीं वता ताका सकड पेट्टू पडला अंगाक सकड दधीमुखाक म्हूण सांगलें री धंयच तोंड काय ताका तोंड धंय म्हणके धव आशिल्लें ताका ते तंबड जावन गेला आनी पेट्ट सकड मारना वचून घेवन सुग्रीवा लागीं वता वचून घेवन सुग्रीव पळयता कन हे दधीमुखा कन जालें तुका दधीमुखा आशिल्लो तो तंबड मुख जावन गेलो ना तुगेले म्हणून जाणा दधीमुखा सांगता पळतय ते मंकड सकड अंगद आदी मंकड जांबವಂತ लोट सकड गेलेले न्हू मंकड सीतेक सोदून घेवन आयलीन ती येवन संपूर्ण तुगेले मधुवना ध्वंस करून सोडलीन ती आनी कन ना ध्वंस कर आनी कन थंय मधुवना म्हणचे एक थोडे वेळ कुरूच ना ते संग्रह केल्यार मधु सकड पिवन सोडलीन थंनी खाली करून सोडलीन ती म्हणून सांगता सुग्रीव ते टायमार लक्ष्मण राम आनी लक्ष्मण थंय येता ती लक्ष्मण निमगिता कन जालें होकले रडतस अशी दधीमुखा म्हणून ते दाना सुग्रीव सांगता लक्ष्मणा तो सांगतास हनुमान लोट्टू सकड गेले मंकाड सकड येवन मधुवना नाश केला म्हणून सांगून घेवन ताका तो येवन पळय तांकां सकडांक शिक्षा दी म्हणून सांगतास म्हाका म्हणून सुग्रीव सांगता जाल्यार तशें ना लक्ष्मणा ते मंकाड सकड इतलो उत्साहान येवन हे वन ध्वंस करता ती म्हणून सांगल्यार तांणी गेल्लेले कार्य साधने करून आयलीं म्हणूच अर्थ
हनुमंताक सोण आणि कोणाच्यान हे कार्य करचेक साध्य नाशिले त्यांनी खंडित सीतेक वचून भेटी कोरनयला तेच उत्साहान तू हनुमंतान परमिशन दिला सगळ्यांक हे मधु वना भितर वचून घेवन मधु खययाती फल खययाती मधु पियाती म्हणून सांगून घेवन मोव पियाती म्हणून ताणें आज्ञा दिला तशें जावन हे संपूर्ण चल्ला तदी मुखार तू तांकां कोरनुका अट तांणी खंडित विजयशाली जावन आयली ती हनुमंताल निमित्त कार्य साधने करूं येता म्हणून सांगून घेवन रामान सांगिले तो खंडित ते हनुमंत अशी साधन कोरून आयला तक सोंड सोडी म्हणून सांगता लक्ष्मणाक आनी रामाक एक भारी खुशी जावन येता वय वे जायत आपो ददी मुख तेदोळता रडताशिलो हनुमंताक अंगादाक सवताशिलो तक्षण तो चेंज जावन येता हां वय वे जाय जाय तूं सांगलें मागीर तितले छाव आपोवन हाडता इतलें कार्य केलां म्हणून सांगल्यार तांकां हांव भारी एक संतोशान आपोवन हाडता म्हणून ददी मुखार वापस वता वचून घेवन हनुमंताक आनी सक्कड मांकडाक वचून घेवन सांगता तुमकां सुग्रीव आपयतस यो यो म्हणून सांगून एक डिफरन्स पळया थंय वय रावणाल वन हनुमंतान पाड केले हंग वय ते अशोक वन पाड केले हंग मधुवनाक वय हनुमंताल आज्ञा निमित्त सक्कड मंकडान पाड केले रावण कन करता हनुमंताक मारन कडका तागेले बल्ला कुज्ज दिवका तांकां बंधन करी ताका मारन कडचेक पेटयता हो सुग्रीव कन सांगता भारी चांग काम केलां तांणी आपण हाडात तांकां शिक्षणय तांकां बक्षीस दिवका अशें म्हळ्यार एक जिवीची एक व्यत्यास कशी एक करता ती म्हणून सांगून तशी तो हनुमंतू सक्कड मंकडा बोट्टूची रामाल पय्या म्हणून येता रामाल पय्या म्हणून घेवन ते चूडामणी कन आसता ते चूडामणी घेवन परमात्माले रामाले पय्या म्हणून दवर घेवन प्रणमतीम चकार तो एक भक्त्या प्रणमतीम चकार म्हणून सांगता संपूर्ण जावन साष्टांग नमस्कार करता रामोपी रामाल पय्याक नमस्कार करून राम निमगिता कन जाल्ले सांग म्हणून सांगून घेवन रामू ते दाना सीते दिसली म्हणून सांगता वापास ते एक हेडलायन सांगून घेवन आनी वरलेले कन कन जाल्ले ते दोळताय ते सकड सांगता उडचे खंयचे एक मंकडाक साध्य नाशिल्ले 100 योजन दूर आशिल्ले ते संपाती आमकां सांगले संपाती रामायणा काणी आयकले तक्षण तागेले एक कन पाक आशिल्ले ताका चिरयौवन येवन सोडले तो चिरयौवन येवन तो वयर वचून घेवन पळयलो 100 योजन दूर सीते बसल्या हे दंटून वच्चे कोणाक साध्य की तांणी सीतेक पळयता ती अशें सांगले हांव 100 योजन दूर म्हाका जत्ता म्हूण सांगून घेवन हांव देह आकार म्हगेलो होड करून घेवन उडलो तेदान मैनाका मेळ्ळो मैनाकाक हांव न विश्रमस्ते रघुवर्यकार तो सांगलो कोणाक श्रम जात की तांकां मात्र विश्राम जावका म्हाका विश्राम करनाका म्हाका श्रम ना अविश्रमणोसो म्हूण सांगला म्हाका श्रम म्हणचेच ना म्हूण सांगलें मुखार गेल्लो सुरस आयलेली तिगेल तोंडा भितर वचून घेवन रिग्गून घेवन भायर आयलो सिंहीक आयली तिका मारून काडले मुखार लंका प्रकारा भितर हांव देवलो लंकिणीक पेट्टू मारलो तिणेच भितर म्हाका सोडले मागीर सीतेक हांव प्रत्येक सान एक बिडाल रूप घेवन प्रत्येक घरा भितर वचून घेवन सीते खंय आसा म्हूण पळयलो खंय सीते दिसनी रावणाल अंतःपुरा भितर गेल्लो ते सकट राक्षसी सकट पळयले हांव कुंभकर्णाले विभीषणा घरा भितर गेल्लो थंय मुखारी हांव अशोकवनाक सोदिलो अशोकवना भितर शिमशुपा वृक्षा म्हणून तुची सीते आशिल्ली वे म्हूण राम निमगिता रामाले एक भावूकता पळोवन घेवन सीते आशिल्ली वे सीतेक पळयले वे तुवें कन करता आशिल्ली बिगेल सीता लायकस वे म्हूण निमगिता ते दाना सांगता होय रामा तिगेले ती कने ते एक सिल्काचे अंगवाल घालून घेवन आसता तसलेची रेशमी अंगवाल घालून घेवन आसती थोडे आभरण आसता तिगे अंगावेरी जाल्यार ते सकड काळे जाला म्हळ्यार धूळ लागला ताका सकड धूळ लागून घेवन ती तिगेले संपूर्ण जावन खंयचे एक थंय सकड विरक्ती तिका तितलें लायक आशिल्लें वन आसल्यार वय ते कोणाले बगलेन पळयतना ते वनान तूं एन्जॉय करूं येता आशिल्ली तिणें ती कने करतना रावणाक कितलें प्रलोभन दिल्यार ती कने करतना आनीकन करता आशिल्ली ती सीता म्हूण सांगता ते तो सांगता ती जप करता आशिल्ली रामा ती जप करता आशिल्ली म्हूण सांगता म्हळ्यार सीतेन वे जप करचो आसता वाल्मिकी रामायणान तो विशेष जावन कन येता म्हूण सांगल्यार प्रत्येक क्षणाक वय थंय वाल्मिकी राम उठयलो संध्यावंदन केल्लो लक्ष्मणांनी राम वचून घेवन नल्लीन ती नांवन घेवन संध्यावंदन केल्ली ती थंय वचून घेवन जप केली ती गंगा नदी दंटीत आसता ती संज जाल्ले म्हूण सांगता वेळ जाल्ले म्हूण सांगता वेळ जाल्लो संध्यावंदन करून मुखार सुया वेळ जालें संध्यावंदन करून आमी न्हिदोया अशी सांगता आसता म्हळ्यार कितले एक इम्पॉर्टन्स प्रामुख्यता दिता आसा ती म्हळ्यार आमकां ते सकड एक सनसन्न एक क्लू आमी कणपुणी एक कारणान तूं पूज चुकयावे आजी संध्यावंदन चुकयावे कणपुणी एक कारणान जप चुकयावे म्हूण पळयत आसता ती वाल्मिकी ते आमकां श्लोक उडगास आसा कौसल्या सुप्रजा रामा पूर्वा संध्या प्रवर्तते वाल्मिकी रामायणान तुची विश्वामित्रान जगोचे रामाक विश्वामित्रान अशें जगोचे कने कौसल्या सुप्रजा रामा पूर्वा संध्या प्रवर्तते उत्तिष्ठ नरशार्दूल कर्तव्यम दैवम आहनिक कार्य करता म्हळ्यार उठोन घेवन संध्यावंदन करून जप करून राम कोणाक जप करता म्हूण सांगलें राम रामाकची
जप करून घेऊन म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक दाखोवच दिवच खातीर रामवय कृष्णावतारान कृष्णवय तशीच जप करता हांगा सीतवय जप करतास के सीतवय बायल मनशाक जप असवे म्हणून सांगून घेवन कोण की फुडपटी निमगेले प्रश्न बायल मनशांक जप अस परती एक बायल मनशान वय तांगे लग्नानंतर कशी उपनयनानंतर एक दर्ल मनशाक एक चरडाक एक चल्ले चरडाक कशी एक उपनयनानंतर एक संस्कार की तांकां तेदान ताका अधिकार मेळटा जप करचेक एक अधिकार एक चल्लेक मेळचे म्हणून सांगलें तागेले उपनयना नंतर तशीच बायल मनशांक वय तांगे लग्नानंतर ಹೊರಡಿಕೆ नंतर तांकां एक अधिकार मेळटा जप करचो अधिकार प्रत्येक बायल मनशान वय ते अधिकार घेवका तांगेले अधिकार ते तांणी घेवका केदान वय आमी विमेन रायट्स म्हणटा ती हे विमेन रायट अशें एक कळ्ळें जप करचो तांकां एक रायट मेळ्ळा केदान लग्न जाले नंतर ಹೊರಡಿಕೆ जाले नंतर तांकां एक रायट मेळटा जप करचे खातीर ते जपाक तांणी एक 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 स्त्री जपविधी म्हणून सांगून घेवन आसता ते तांणी वय निडलाक आमगेले म्हणके दर्ल मनश कशी नाम लावन घेतात की मुद्र लावन घेतात की तशीच बायल मनशान वे कोरका दर्ल मनशान कशी आचमन कोरनु प्राणायाम कोरून घेवन संकल्प कोरनु अर्घ्य दितात की तशीच बायल मनशांक वय तशीच आस संपूर्ण तेच सेम स्टेप्स चिक्के हेकाड तेकाड आसता आनी दर्ल मनशान वेद वेद मंत्र मूलक तांणी जप करता ती जाल्यार बायल मनशांक वेद मंत्र ना कृष्ण मंत्र आसता ते कृष्ण मंत्र जप प्रत्येक बायल मनशान वे कोरकाची आशिल्ले स्वाम्याक वचून घेवन आमी आतां सुमार जण केलेलो आसता तुमकां गोत तशें पुरो तुवें कोण कर न्ही तांणी वचून घेवन स्वाम्या लागीं कृष्ण मंत्र जप आमकां दिया ती म्हणून उपदेश दिया ती म्हणून सांगल्यार स्वामी दिता ती स्वामी दिल्यार ते मंत्र उपदेश घेवन प्रति दिवस कोरका आशिल्लें कार्य आमी सीतेच करता आशिल्ली रावणाल राज्या भितर रबलेर वयी सीते वय ती जप करता आशिल्ली की राम वयी कृष्ण वयी दुसरो दुसरो देवते अवतार घेवन येताना वयी तांणी सक्कड संध्यावंदन करचें सक्कड दाखोवन दिलां आमकां अशी प्रत्येक मनुश्यान प्रत्येक आमी ब्राह्मण जावन कन आमी असले एक अद्भुत जावन आशिल्ले एक जागाक आमी आयलीं ती माद्य संप्रदायांत आयलीं ती अशी येवन आसतना आमकां सगळ्यांक एक सुलभ जावन एक दिलेलो अवकाश आमकां संध्यावंदन करचें जप करचें 10 मिनीट तुमकां अभ्यास जल्मगिरी स्त्री जपविधीक 5 मिनीट वय जायना एक पटी अभ्यास जावन गेले संध्यावंदन वय तितलेच 20 मिनिटां भितर अभ्यास जालो मागीर एक 20 मिनिटां भितर जावन येता तशीच स्त्री जपविधी वय एक 5 देखून 10 मिनीट वय लागना 5-10 मिनीट आमी कोरकाचीच तितले पुणी आमी कोरकाचीच दुसरो दुसरो आमी केन्ना व्हड व्हड करनी म्हणून सांगल्यार वय इतले पुणी आमी कोरकाचीच एक स्त्री कोणाक पुणी हे आसल्यार स्वाम्याक वचून घेवन निमगू येता स्वामी जपाचे एक उपदेश दिता ती ते घेवन वापास जप करचें साध्य आसा शी हांगा सीता वय जप करता सीते जप करता सो म्हणून हनुमंतू रामाक येवन सांगता सीते जप करता रामचंद्रा जप करून तुगेलेच चिंतन करून घेवन आस हांव तिका वचून घेवन तुगेले एक कने मुद्रिका आशिल्ले ते मुद्रिका दिल्ले ते मुद्रिका बदलाक तेणें म्हाका चुडामणी दिला हेच चुडामणी तुगेले पय्या म्हणून हांव दवरला आनी कणपुणी सांगले वे सीतेने म्हणटाना तिणें एक काकासुराचें एक वृत्तांत सांगून आसता ते काकासुरा वृत्तांत शॉर्ट जावन सांगता टायम जावन गेले एक पटी राम आनी सीता रन्ना भितर आसतना एक कयळो तो जयंत काकासुरा म्हणून एकलो दैत्य आसता ते दैत्या भितर वायस आसुरा तो दैत्या भितर ते एक कयळे रुपांत ते एक दैत्य येवन आसता तागेले भितर जयंत इंद्राल पूत जयंत तोवे येवन आसता ते कयळे येवन सीतेक कित काय तिगेल तिके कश्ट दित खंय तिगेले चर्माची विदारण करून सोडत ते कयळे येवन तेदाना रामाक कोप येवन ते कयळे वयरी एक ताका गोत आसा ते काकासुरा कन आसता तेगेले ते आसुर ते म्हण सांगून घेवन एक सान एक तण एक थंयच आशिल्लें एक तण घेवन ते तजेन तूं ब्रह्मास्त्राक आवाहन करून ते कयळे वयर उडयता ते कयळे तेदाना ताका रक्षण मेळना अशी दुसरो कडेन वता खंय गेल्यार वे हे रामाल हे एक बाण न्हय रामान बाण सोडलेले बरी एक तण रामतृण ते रामाच तणाची ब्रह्मास्त्राची तण ते काकासुराक लस्तची वता तो खंय खंय दुसरो लोका वता वचून घेवन सीदा ईश्वरा लागीं वता ईश्वरा वचून घेवन सांगता ब्रह्मास्त्र मिगेले रामान म्हाका असले एक तण सोडला ते म्हाका लस्तस ईश्वरा म्हाका रक्षण करी म्हणटा ईश्वर सांगता रामान सोडले नवे मिज्जन साध्य ना म्हणटा आनी कोण ईश्वरा पशी वैर अशें म्हूण सांगल्यार ब्रह्मा लागीं वता ब्रह्मा लागीं वचून घेवन निमगून घेता ब्रह्मा म्हाका कशी लागतस कन करचे हांवें म्हूण सांगल्यार वापास तूं रामा लागीं वस रामान सोडलेल्या बाणाक तवळी सांगले विरिंची सर्वपूर्वका किमुत त्वमल्प सारकः न राम बाणधरे राम बाणधारणे क्षमा सुरेश्वरा अपि रामाळ बाण धारण करचो शक्ती त्रिलोकांत कोणाक ना म्हूण तवळी सांगले हनुमंतान थंय ब्रह्मवे तेच सांगतास हे साध्य ना म्हूण सांगून घेवन तूं वापास रामा लागीं वस म्हणटाना तो काकासुरा वापास
रामा लग्गी येऊन घेऊन पायम पडता तेन्ना रामा शी चुकी केलेल्या तुका एक शिक्षा दिता तुगे एक दोळे वच्च म्हणके जावो म्हूण सांगून येवन तेदान दाखून ಎದ್ದೊಳ್ತಾಯಿ ಹತ್ತವೈ ಕಾಯಿಳಕ್ಕೆ ದೋಣ असल्यार वई एक दोळे मात्र पळयता हे लेफ्ट साईड दोळे ॲक्टिव्ह जावन आसतना राईट साईड दोळे इनएक्टिव्ह जावन आसता एक साईड पळयता केदान राईट साईड पळोवक की तेन्ना लेफ्ट साईड दोळे इनएक्टिव्ह जाता प्रत्येक आजवेय तुमी सायन्सांत पळयल्यार ते दिसता आत्ताक वई ते दोळे दोन दोळे असल्यार एक दोळे मात्र कायळेले ॲक्टिव्ह आसता अशी ते काकासुर वृत्तांत सीताक आनी रामाक मात्र ಗೊತ್ತಸ್ತಾ ते हनुमंताक ही सांगून आसता मागीर सीतेची मेळ्ळी म्हूण सांगून घेवन एक प्रूफ दवका नवे ते प्रूफाक हो सांगता तेदाना हो आयकून घेवन रामाक भारी संतोष जावन वता रामू तेदाना सीते आनी वरलेल सकट ते सांगता शी रावणा लंकाक हांव नाश केल्ले रावणाक अशें सकट भिवयले भिवून घेवन लंका दहन कोरून हांव वापस आयलो अशें म्हणून हनुमंतू रामाक सकट ಒಪ್ಸಿತಾ ते चूडामणी कण आसता ते परमात्माल पय्या म्हणून दवरून घेवन निमगून घेता तेदाना परमात्मू हक्क योग्य जावन आशिल्ले मेगेले कनेना इतलेक सकट केल्ला कार्य असल कार्य कोणाक जेन साध्य ना आशिल्लें करचेक रामाने अशेले एक भक्ती भरत जावन तो इतले सकट कोरून वय दासोहम कौसलेंद्रस्य इतले सकट केलेले हांव नाही रामा तुवेची मिगेल भितर बैसून घेवन करयलेले म्हूण सांगून घेवन तो रामाक पायम पडला तो पायम पडू हनुमंतू रामाक पायम पडले तेन्ना रामाक वयी तुका प्रती जावन हांव कन दिवचेक साध्य आसा हनुमंता इतली भक्ती जावन तूं म्हाका दिला तुका भक्ती जावन हांव कसलें एक वापस दिवचेक साध्य ना रामोपी भक्ती भरितस्य अमुष्य किंचित ताका कनी एक दिवचेक साध्य ना म्हूण सांगून घेवन तो स्वात्मप्रदानमधिकं पवनात्मजस्य ताका स्वात्म तागेले स्वतः तोची हांव तुका मिगेलोच हांव तूं जावन वता म्हूण सांगून म्हाकाच हांव तुका दिवन सोडता म्हणून रामू हनुमंताक सांगून घेवन ताका पोटोन दवरूंक येतके हाचे पशी एक उत्तम जावन आशिल्लें आनी खंयचेच एक ना म्हूण सांगून हाजे पशी आनी उत्तम जावन आशिल्लें कनी दिवचेक साध्य ना तूं केलेले सेवेक म्हूण सांगून घेवन परमात्मू रामचंद्रू हनुमंताक पोटोन दवरूंक येता अशें म्हणून काणी येता समासलें म्हणून परमाभितुष्ट भारी एक खुशी जावन घेवन रामचंद्रू हनुमंताक पोटोन दवरूंक येतकी तसले एक सहभोगा ताका एक सहभोगा म्हूण सांगून घेवन एक वर पुडवे दिवन आसता सहभोगा वर कशी म्हूण सांगल्यार ते दोन टायप आसा एक ब्रह्मादी देवतेक मोक्ष मेळ्ळेले तेदाना 4 टायप मोक्ष आसता ते आनी हांव विस्तार करून सांगचे वचना तंतू बेस्ट मोक्ष म्हूण सांगल्यार हागेले सायुज्य म्हूण सांगून घेवन ते सायुज्य मोक्ष म्हूण सांगल्यार परमात्मा अंगा भितरीची दुसरो अंगा भितरी तागेले दोळे भितरी दोळे जावन आसचे तागेले हाता भितर हात जावन आसचे पय्या भितर पाय जावन आसचे असले एक सायुज्य म्हणून देवतेंक ते एक मेळटा तंतू अपास बेस्ट म्हूण सांगल्यार सारिश्टी म्हूण सांगता ती असले एक मोक्ष हनुमंताक म्हळ्यार ब्रह्माक मेळटा ते मोक्ष प्रकार परमात्मू खंय कन वस्तू तागेले एक भोग करतकी ते ताजे भोगूची चिकचिकेची हे वायूक वय ब्रह्माक वय मेळटा म्हूण सांगून असले एक मोक्ष आनी खंयचे एक जिवीक ना हंग भुमींत आसतना तसले एक भोग ताका दिता वायूक परमात्मा कन दितकी तंती एक थोडे भोग वायूक वय ब्रह्मवायूक वय दिता म्हूण सांगून हाजे पशी चड आनी खंयचे ना ह्या लोका भितर तसले एक वर परमात्मू हनुमंताक दिता दिवन घेवन पोटोन दवरूंक येता आमकां हाजवट्टूची सुंदरकांडाची एक काणी संपूर्ण जाता एक अनेक प्रश्न निमगेलेले हनुमंताक रुद्र रूप नवे सुमार कडेन रुद्र म्हूण सांगून घेवन रुद्राल अवतार तो अशें म्हणून सांगता ती नॉर्थ इंडियन सकट ते काणी भारी प्रचलित जावन आसता रुद्ररूपा म्हूण सांगून घेवन रुद्ररूपी हनुमंता म्हूण सांगून घेवन अशें रुद्ररूपी न्हय हो रुद्राल अवतार न्हय हो मी पळयले तारतम्यात कक्षेक पळयलेले ते कक्षेंतू रुद्र म्हूण सांगल्यार पंचाकक्षेंत आसा ते पंचाकक्ष रुद्रा पशी कितलकी एत्तर म्हळ्यार एक लेवला वयर वत्तची कितले मुणांत आशिल्ले देवतेक शक्ती आसा की ताचे पशी 100 वट्टेन शक्ती वयर आशिल्ले देवतेंक आसता हांगा रुद्राल पशी कोटी पट्टू शक्ती हनुमंताक वायूक आसा मुख्य प्राणाक आसा तशें जावन मुख्य प्राणाक रुद्रालय साम्य आमी करचे न्हय खंयपुणी आमी वचून घेवन एक ऑफिसर आसता खंयची एक मॅनेजर आसता ताका वचून घेवन आमी तूं आनी हो बगला येद्राक कोण सेक्युरिटी गार्ड आसता न्हय तूं आनी मॅनेजर वचून घेवन तूं सेक्युरिटी गार्ड नवे म्हूण सांगल्यार चुकी जाता न्हू तशी न्हय कित्यान वय तंगेल लेवलाक तांणी समजावन आसता ती तशी हनुमंताले मुख्य प्राणाले लेवल म्हूण सांगल्यार वयरीच लेवल तो रुद्राल पशी कोटी पट्टू ताका शक्ती आसा आनी रुद्ररूपी म्हूण थोडे श्लोकन मी येता रुद्र म्हूण सांगून घेवन सांगताना म्हळ्यार तागेले एक रौद्रता आसता रौद्रता म्हळ्यार आमकां आसता उग्रता कळ्ळें न्ही उग्रता तसले उग्रता मुख्य प्राणाक आसता हनुमंताल आमी उग्रता पळयलेले राक्षसांक सकळ मारून काडटा तशें जावन हनुमंताक एक नांव रुद्रा म्हूण आसा
ते देवालय नाव रुद्रा म्हणून सांगून घेऊन देवालयाचे नाव सक्कड देवतेंक ताण दिलेलं असं आम्ही रुद्रो बहुशिरा बब्रुहू म्हणून विष्णू सहस्रनामान सांगतात सर्व शिवस्थाणू म्हणून सांगून शिवाल नाव विष्णूक शिवाल म्हणून शिवा म्हणून नावस शर्वा म्हणून नावस रुद्रा म्हणून सांगून घेऊन नावस ते नाव ताणे कलेक म्हणून सांगले री तो रुद्र तगेलेक रोग दूर करतलो म्हणून सांगून घेऊन परमात्माला ते रोग दूर करचे रुद्रा म्हणून सांगून घेऊन देवाला नाव तेच नाव हो ईश्वराक दिवन असता देव तो रडत असता म्हणून सांगून तो रोगवे दूर करता ईश्वरू जाल्यार तो जाल्यार तान रडत काय रुद्र म्हाका देवा तुगेलें दर्शन दत्त आशिल्लें तूं म्हाका जन्म हाण सोडलें तुगेलें दर्शनाचें भाग्य म्हाका वचून सोडलें म्हणून सांगून घेवन रडत काय रुद्र भागवतान ते काणी रोदनाथ रुद्र तो रडले निमित्त ताका रुद्र म्हणून नांव दवरलें काय तशीच हांगा रुजुद्रावणात म्हणून सांगून घेवन रोग दूर करतले निमित्त हनुमंताक वय मुख्य प्राणाक वय रुद्र म्हणून सांगून घेवन नांव आसा रौद्र रूपी तो तशें जावन ताका रुद्र म्हणून घेवन नांव आसा परमात्माक वय तेच नांव आसा तशें जावन मुख्य प्राणाक हनुमंताक रुद्राल अवतार म्हणून आमी सांगचे नज्जे ताका रुद्र म्हणून नांव आसो तेका तोंदर ना जाल्यार रुद्राल अवतार म्हणून सांगचे नज्जे अशें म्हणून एक हे सकड आमकां तत्व तवळे सांगिल्ले म्हणक्याची परमात्माले मुख्य शिष्य म्हणून सांगले री वायूची तो प्रथम शिष्य तो ते वायूल ಮೂಲಕ आमकां प्रति एकांक मोक्ष मेळका तवळी सांगले कंच जीवी 3 टायप जीवी आस आमकां गोत आसता सात्विक राजसिक तामसिक म्हणून 3 टायप जीवी आस पोळपटी आमी ते तत्व विशय पळयलेले 3 टायप जीवीक वयी तंगेल मोक्ष दिवचे खातीर दिवका म्हणून सांगले रे मुख्य प्राणानय येवन तांकां सगळ्यांक मोक्ष दिवका मुख्य प्राणाल नारायणाचे विष्णूनच मोक्ष विष्णुरेव मोक्ष प्रदाता वायुरूपी तदाज्ञया म्हणून सांगता ती वायूकवे मोक्ष दिवचे तसले एक शक्ती आसा मुख्य प्राणाले मूलक म्हणून सांगून घेवन म्हळ्यार विष्णू मूलक मुख्य प्राणवी मोक्ष दिवचे तसले शक्ती आसा म्हणून सांगून घेवन तसले मुख्य प्राणाले एक विशेष महिमा आमी 3 दिवस तकून 4 दिवस तकून पळयता येयली ती सुंदरकांडाची आमी पळयली ती सुंदरकांडांतू फलश्रुती आसा सुंदरकांडाचे एक विशेष जावन अशें फलश्रुती सांगता ती सुंदरकांडाचे आमी वज्जिले री ऐकले री ते काणी ऐकले री हनुमंताल असले एक चिंतन वैभवीकरण जावन आशिल्लें एक हनुमंताले सुंदर जावन आशिल्लें हनुमंताले रामाले सीतले असले एक चिंतन केले री आमकां फलश्रुती जावन आमकां कणकणे मेळका आमगेले मनसो इच्छे कणकण मनांत आसता कामेच्छा ते सगळी इच्छा पूर्ण जाता म्हणून सांगून फला इच्छा सांगता ती कणे एक चिंतन आशीची आमी कण मनांत लेखला ते कार्य साधन जाता कशी एक कार्य साधन केल्लो हनुमंतान तांगेले मनांत कण आशिल्ले सीते मेळका सीते वचून घेवन सोदून घेवन हाडका म्हणून सांगून घेवन ते एक कार्य साधने जोवच म्हणके जाता आनी कणकी आमगेले वस्तू आमकां मेळना आमगेले पोर वचून आसता वस्तू ते पोर गेलेले वस्तू आमकां वापस मेळका म्हणून सांगल्यार वापस सुंदरकांडाची एक काणी आयकुका वज्जुका अशें म्हणून सांगता ती आमकां पोर गेलेले वस्तू कन्ना आमगेले कण एक पोर वच्चो न्ही सकाळ आमी बँका लॉका भितर दवरला म्हणून सांगल्यार आमकां गेला पोर गेलेले वस्तू आसता आमगेले ज्ञान आमगेले ज्ञान सकट पोर वचून सोडला आमकां ज्ञान सकट नाश जावन गेला कितलेकी टायमा देखून आमकां अनादि कालतः अज्ञान भरून गेला काय अनादि अज्ञान तमोनिहंत्रे म्हणून सांगून घेवन वेदव्यासाक आमी पूजा करता ती स्वाम्यान ते एक श्लोक सांगचे आशिल्ले अनादि अज्ञान तमोनिहंत्रे म्हणून सांगून घेवन वेदव्यासाक अनादि काल देखून अज्ञान आमगेले भितर भरून गेला ते अनादि काल देखून अज्ञान आमकां भरून गेलेलें अज्ञान वचका आमकां ज्ञान वापस मेळका आमकां पार गेलेलें ज्ञान वापस मेळका म्हणून सांगल्यार सुंदरकांडाचे आमी तवळ चिंतन प्रति दिवस सुंदरकांडात एक चिंतन करता आसका प्रति दिवस हनुमंताले मुख्य प्राणाले तशीच मुख्य प्राणाले मुख्य गुरू जावन आशिल्लो रामाले सीतेले आमी प्रति दिवस उडगास करून घेतलेरी आमकां एक ताजे निमित्ताची आमकां कण एक पाप नाश जाता ताजे मूलक आमकां मोक्ष मेळटा म्हणून सांगून तसले एक आमकां भक्तीची एक वाट मुख्य प्राणांची दाखोवो स्वाम्याल मूलकाची आमकां ते मुख्य प्राणाल मूलकाची परमात्मा मेळका ते आमी प्रति दिवस आमी उडगास करून घेता आसका असले एक मुख्य प्राणाल महिमा आशिल्ले सुंदरकांडा चिंतन आमी सकड यथाशक्ती यथामती केलेले आमी सकड मनुष्य मात्र कणकी उलयताना हेकाड तेकाड चुकी जावन अशें पुरो चिके वैरी तोगू जावन अशें पुरो तेकाड तुमी सज्जन स्विकार करून घेवन आमगेले चुकी कनी आसल्यार माफी करता म्हणून निमगीत अशी आमगेले एक सुंदरकांडाचे एक हांगा आमी कृष्णार्पण करता ती आमकां एक अवकाश दिलेले कमिटीचे अण्णप्प मामू सकड तांकां कमिटीचे मेंबर्स तांकां सगळ्यांक धन्यवाद सांगताची आमी हे एक कार्यक्रम हांगाची समाप्ती करता आसात